वते संगता मिळता तिसरा सहा ताचे मोदेगा तिसरतो वते संगता मिळता तिसरा सहा ताचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां संग दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां संग दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो जेजू संगी रावो येया तुमी दावो ताचे संगी जियो येया कृपा जोडो जेजू संगी रावो येया तुमी दावो ताचे संगी जियो येया कृपा जोडो मोकारो धैर्य जोडो मोकारो धैर्य जोडो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा तिसरो वते संगता मिळता तिसरा सहा ताचे मोदेगा तिसरो वते संगता मिळता तिसरा सहा ताचे मोदेगा दितलो रावतलो तांकां संग दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां संग दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सैव आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो मोगाचे न्हू या घडी हांगासर आमी आसा जेच्या पांयातळा सुरक्षीत आमकां सांजेची या पाल्याची या मुखल्या दिसांची कांयच कंत नासतना हांगासर आमी निश्चिंत निर्भीत जावन आसा पण मुखल्या घडी कितें जाता म्हणल्यार कोणूच जायना बरें या वायट संतोशाचें या दुखाचें कंतीचें या बेजाराचें ह्या जैताचें सलवण्याचें कितें आमकां आयको मेळटा म्हणल्यार आमी कोणूच जायना ती घडी तो वेळ या ती परिस्थिती कोणाक केदाळ येता म्हणलें कोणाकच कळीत ना पण सोम्याच्या एकवटांत आमी आसा तर जेजूक आमी सांगाता घेवन जियेता तर कितेंय जाल्यार आमी परवा करची गरज ना देखून कितेंय जावं दी तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कितेंय घडोवं पूण आमी धैर्यादीक जावन भावार्थान तीर आसां तर खंडी जावन देवाचो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडून हेरांक आमी एक देख दिवंक शकता तसलें जिवीत जियोंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद आमी मागया आनी थोड्या घडितां वरवीं आज आमचो भावार्थ आमी ओगडायला तर आनी त्या वरवीं हेरांचो भावार्थ दंडोळोंक आमी कारान जाल्या तर देवा लक्षण एकामेकाच्या बॉक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपुत्र देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव खार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्राण देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत क्रिस्ता काकळूत क्रिस्ता काकळूत सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत महिमा देवा बोध सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेंच्या राया सर्वोदेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता
आम्ही तुका देवासा तुझ्या तोर वैभवापासो आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या येण्यास पुत सोम्या देवा देवाचे शेळे तो संसाराचे पाकाताय आमची पाकृत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इतक्या पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच पवे एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर प्रार्थूया सर्गींच्या बो मंगळ बापा तुका खऱ्या कनिजा देवा खऱ्या भावार्थान भरोशान पातयेन आमचो भावार्थ तुजेर दोन जीव मात्र न्ही तुज्या उतरा प्रमाणे कितें बरें आसा तें सादारूंक तुजो आदारनी आशिर्वाद मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी जुवांव केल्लें उगडापण अध्याय 20 1-4 परत्यान 11-15 अध्याय 20 आणि 1-2 Revolution chapter 20 1-4 then again 11-15 chapter 21 1-2 1000 वर्सां तेदवा सर्गींतान देवदूत देवून येता तो हांवें पळयलो ताच्या हातान पाताळाची सावी आनी वोडयेक सांखळी आसली ताणें त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या पुरातन सर्पाक धरलो आनी 1000 वर्सां सांखळीन बांदून घालो आनी शेकी देवदूतान ताका पाताळाक शेवटिलो आनी पाताळाचें दार धांपून ताचे वयर मोर मारली 1000 वर्सां पर्यंत त्या महासर्पान खंयच्याच जनांगाक आड वाटेक वरिनाशे ताणें अशें ताका विचार केलो त्या वैद्या उपरांत त्या सर्पाक थोड्या काळाक सुटका मेळूंक आसा उपरांत हांवें थोडीं सिंहासनां पळयलीं न्याय करूंक नेमलेले ताचेर बसलेले जेजूक साक्ष दिवन देवाचे उतर प्रगट केल्ले खातीर शीस कापल्ले तांचे आत्मे हांवें पळयले तांणी ते मनजातीक जावं तिचे मुर्तीक जावं आराधन करूंक नातिल्ले तशेंच तिचो गुर्त आपल्या कापालार आनी हातार घेवंकी तांणी इन्कार केल्ले ते परत्यान जिवंत उठले आनी क्रिस्त सवे 1000 वर्सां भर तांणी राजवडकी चलयली निमाणी जडती उपरांत एक व्हड धवें सिंहासन आनी ताचेर बसून आसलो ताका हांवें पळयलो भुमी आनी आकाश ताचे मुखली फोडून गेली आनी नपयस जाली मेल्ली व्हडां आनी ल्हानां सिंहासनां उजीर उबी आसलेली हांवें पळयली तेदवा पुस्तकां उगडली शेकी आनी एक पुस्तक उगडलें हेंच जिवंताचें पुस्तक तशेंच पुस्तकांनी बरोवन गेल्ल्या मनशाच्या कृत्या प्रकार मेल्ल्यांची जडती जाली दर्यान आपणा सवें आसलेल्या मेल्ल्यांक सोडून दिली उपरांत मरणान आनी पाताळान आपणा सवें आसलेल्या मेल्ल्यांकी सोडून दिली हर एकल्याची ताच्या कृत्या प्रकार जडती जाली तेदवा मरणाक आनी पाताळाक खांड उज्याच्या सरोवरान उडयली हो उज्याचो सरोवरच दुसरें मरण जांची नांवां जिवंताच्या पुस्तकान नांत तांकां खांड ह्या उज्याच्या सरोवरान उडयली नवो आकाश आनी पृथ्वी तेन्ना हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली पयलींचो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाल्ली दर्योय नांस जाल्लो आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुजलेम देखलें
होरेताक मेळोंक वेचे वकले बरी नेटोन आयते जाल्ले ते सर्गा वयले देवातान देवून येताले. देवाचे उतार हे देवाचे वडपकार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utar तुझे सौम्या देवो मोजा मेटा प्रकाशो मोजा दिसपट्या जीवना. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 21 ओळ 29 तावन 38 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 21 वर्सेस 29 to 38. अंजुराच्या रुखातावन पाठ. उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली. अंजुराचो रूख वा हेर खंयचोय रूख पळया, तांकां अंकुऱ्यो फुटोवन पानां उसोवंक जाताना गीम लागीं पावलो म्हूण तुमी समजतात. तस परी ह्यो संगती घडलेल्यो तुमी पळयतस देवाचें राज्य लागीं पावलां म्हणून समजा. खरेंच हांव तुमकां सांगता, ह्यो संगती घडल्या शिवाय ही संतत बिलकुल अंतरची ना. अंतरळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजीं उतरां सरची नात. तुमचेर सत्रासो दोळो दवरा. पेस्तां मारच्यांत, आमाल पियोन्यांत आनी येजिनेच्या रटावळींनी तुमच्या अंतस्करणांत धाड्डीं जातीत. आनी तो दीस चिंतनांतल्या वेळार पास पडिल्ले बरी तुमचेर येत. संवसारांत जियेतेल्या समेस्त मनशांचेर तो दीस येतलोच. देखून घडचीं आसात त्या सर गडितांतल्यान तुमी शाबीतायेन सुटोवंक आनी मनशा पोता समोर उबे रावंक तुमी योग्य जायशें खळानासतना मागणें करून जागृत रावा. दिसाचें तो देवाळान शिकोवन आसतलो, पूण सांज जातस शहरा भायर वचून रास सगळी ओलिवेत दोंगरार करचितलो. लोक सक्कड पांत्यार उठोवन ताची शिकोवन आयकूंक म्हणून देवाळाक येतलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. संवसारांत जियेतेल्या समेस्तांचेर तो दीस येतलोच. खंयचो दीस? खंयचो दीस? नेमानो दीस. निमानी घडी, निमाणे वर, निमाणे मिनूट, निमाणे सेकंड. तयार आसात गी म्हळ्यार सवाल आमकां विचारया. सकाळीं सकाळीं उठताना म्हणजे वॉट्सॅपाचेर म्हज्याच वणयेन एक मरणाची खबर धाडल्या म्हाका. सकाळीं उठतानाच 9:30 वर्सांचो तरणाटो बायल आसा, ताका भुरगीं आसात. कालच्या दिसा अंतरला आनी आयच्या दिसा ताजी मरणाची रीत आसा. कित्याक म्हाका धाडला म्हणल्यार हांव नेना, भोवशा तुमकां दाखलो दिवच्या खातीर म्हूण आतां चिंता. तशें हांगा सकाळीं आमी सकयल सांगता म्हणून 7th आसले मागण्याक म्हणून येता आसतना बाबा स्टॅनीन एक खबर दिली. बेलतांगणीत ते 1 जण तरणाटे उदकांत बुडोवन अंतरले. ते उलयतना थोड्याच दिसां पयलें तुमी जाणात मैसूर तावन आयिल्लीं शिकचीं भुरगीं तेका
रिसॉर्टान स्विमींग पुलांत चड गूण नातले खंय गूण नातलें थंय तर ती उदकांत खेळून आसलीं पण मुखार मुखार गेलीं एकलें तिक्के निसरून गुंडायक पडटना आनी एकल्यान हात दिलो ताकाय ओडलें तिसरें चिंतलें आपूण बोळवं तांकां वयर काडटा म्हणून ताणें हात दिलो ते गायी गुंडयेंत बुडोवन अंतरली हाचे पयलें जायत ती घडितां तुमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरल्यात कालच टीव्हीन हांवें न्यूजार हांव पळयतना 2 जाण तरणाटे बायकार येतात आनी एका खारान तांकां आपटून रस्त्यार तांकां मान उडयलें कार नपयस जालें दोगी रस्त्यारच खलास ही सर घडीत पळयतना तुका आनी म्हाका आमकां कितें भोगता खंयची ती वेळ घडी खेदाळा तो येत दीस कोणाक तें घडा तो तांकां जालां आमकां जावचें ना असलें चिंताप आमचें तें आसा न्ही पिडा ताका आयल्या म्हाका येवचें ना न्ही तो मेला हांव मरचो ना हांगा पयलें एकले आवय दोगा चरक्या भुरग्यांक रेत्रेक हाडटली व्हडलो धाकट्याक म्हणटालो तूं मरताय रे हांव मरना म्हणून आनी व्हडलो असो खंयच्या मरनाक वचून सिमिस्त्री वचून बी येतालो पूण धाकट्याक कितें म्हणटालो तूं मरताय रे हांव मरना आतां कितें आमी आयकलें संवसारांत आसलेल्या समेस्तांचेर एकल्याचेर न्ही समेस्तांचेर तो दीस येतलोच म्हणून देखून आयच्या दिसा देवाच्या उतरा मुखांतर आमकां आमी तयार करया भाव भयणीन खंयचोय दीस येवं दी ह्या रात येवं दी खंयची वेळ घडी येवं दी भेम भिरांत कावजेनी नासतना आव्हान तूं आमी तयार आसांव गे म्हणलें सोम्याच्या येण्याक देखून सो पेद्रूच्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 3 वळ 10 ते 12 कितें बरयलां ऐका 2 Peter chapter 3 verse 10 to 12 पेद्रूचें दुसरें पत्र वचो 3 वळ 10 ते 12 सोम्याचो दीस सोराबरी येतलो तवळ आकाश मंडळ कठीण आवाजान कोसलोन पडटली सोम्याचो दीस सोराबरी येतलो आनी सोराबरी येतना तदळ तुजे दोळे मिनमिनताना निमाणी घडी आनी परचे एका शिकोवणें सांगलें न्ही केदार तुमकां ओटीक येलाय ओवर टायम न्ही ऑपरेशन थिएटराक येलाय दिला गे तुमकां इंजेक्शन अनेस्थेशिया दिलाय दिताना तक्षण दोळे जांपले की तुमी दिल्ल्या तक्षण कितें जाता पयलें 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 दोळे मिनमिनतात की लायट मिनमिनतात दोळे मिनमिनात दोळे उक्तेच आसतात पूण दोळ्या मुखार सगळें तुका मिनी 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 जाता वय मू हांगा देवाचें तें सांगता ती घडी येताना सोम्याचो दीस सोराबरी येतलो तवळ आकाश मंडळ कठीण आवाजान कोसलोन पडटली सगळें तुज्या मुखल्यान फाटल्यान भोंवतणी वयर सकला सगळें कोसलोन पडुल्ल्या बरी तुका जायतीं जाणां त्या मरणाच्या घडयेक बी येतात पूण सोम्याच्या एकवटांत आसले सोम्याच्या भोंगात आसले तांकां कसलीच भिरांत ना ती आसोन आसतात मरणां पळयल्यां तें तुमी सगळ्यांची मरणां आसोन आसतात न्ही थोड्यांची मरणां कशीं आसतात विद्रूप भिरांकळू दोळे उक्ते आसले तुका खंय गिळूंक कोर तयार आसात म्हणल्यार बरी थोड्यांचे तोंड उक्ते आसतात देखून तूं बरें करून बांदता नाजाल्यार तूं गिळटाय म्हणून थोड्यांची जीब भायर आसता कालच न्यूजार आनी एक न्यूज आयकलें दिल्लीत हांव आयिल्लें गे तें 23 वर्सांचें चेडूं सोनिया म्हणलें बेंगलोर हातूं ब्युटी पार्लरांत काम करतालें 2 म्हयने आदी येयल्लें कितें जालां ना तर रावच्या हातूं कुडांतच वचून फॅनांत ताणें जीवघात केला आनी तसो जीवघात केल्ल्याचें कितें आसतल्यो हांवें सांगलां लिव इन पीस यू वील डाय इन पीस एंड यू वील रेस्ट इन पीस वय मू यू लिव इन पीस यू वील डाय इन पीस एंड फॉर एवर एंड एवर यू वील जर तर जियेतना तूं समाधानांत जियेनाय शांतींत जियेनाय मरतना शांती आसची ना मेल्ल्या उपरांत आसची ना ते कोण जिवंत आसतना शांतीच्या कुंवारा संगी कोण तो शांतीचो कुंवार त्या जेजू सवेन तूं जियेता जाल्यार शांती समाधानांत निमाणी घडी त्यात शांतीन तूं जियेताय त्या शांतींत तूं उरताय आनी मरताय आनी मेल्ल्या नंतर
कोणी ससनाच्या विषय मागची गरज ना. शांती समाधान यांत तूं विशेवांतच आसताय. देखून हांव कितें जातालें देखून तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय दिता. कसले सत्राय का? मूळ तत्वां उज्यान कडून वेतली. पृथ्वी आणि तिचे वयर असलेल्यो सर वस्तू लासून भस्म जातल्यो. भाव भयणी असली सांगत तुका म्हाका आमकां पृथ्वेची जावन यंत्राचें कितेंच कनेक्शन आसचें ना, कसलो संबंध उरचो ना. देखीन हांवें ते कंतार बेश्टें करून अदेवस तुका ह्या संवसारा, अदेवस तुका म्हज्या घरा, अदेवस तुका कारभारा, अदेवस तुका दळबारा, आदेवस आदेवस आदेव. काबार जालें जिवीत म्हजें, सुरू जालें पोयन म्हजें, व्हरूंक कांय ना म्हजे सवे, जोडूंक ना हांगा हांवें. आदेवस आदेव आदेव. उबोन गेले दीस म्हजे, धांवून गेले हप्ते म्हजे, वर्सां धांवलीं म्हज्या जिणेंत, जिणी संपली मोटव्या आवदेंत. आदेवस आदेवस आदेव. आदेवस म्हळ्यार आतां तूं वच मागीर हांव येता म्हणून. आतां तूं वच तुज्या फाटल्यान आसून म्हणटात पळय. सिमिस्रन म्हणी कंतार म्हळ्यार तुमी म्हजी गुमटी चिड्डूंक. आलतारीतां सांगतना तरी इल्ली भिरांत उपजाय. कित्याक सिमिस्रन म्हणून सांगूंक गेल्यार आज भाव भयण हें सत कोडू सत हें सक्कट जातालें. तुमी हाज्या पयलीं म्हज्या शिकवणेंत सांगलां. आज शुभ वर्तमानांत आमकां आयकूंक मेळटलें. सक्कट अंतरतलें, रसलें सक्कट अंतरतलें, सक्कट नासतलें. आदल्या हप्त्यांत भाऊ डेनिस म्हणजे सशन म्हणालो. ताज्या वाड्या गुरकार म्हणटा की म्हाका म्हणी धाडे नाका जेरीची शिकवण. म्हात्रिणी मागीर शिकवण ती ह्या जकांनी सांगलां खंय मागण्याक थंय येतात, देवाचे उतर आयकूंक थंय येतात. सिमिस्त्र मात तुमकां हांगा जायचे. सिमिस्त्र कोणाक? आत्म्याक की कुडीक? जडती जातली कुडीची की आत्म्याची? काल एक व्हिडिओ म्हाका आयला, हांवें बाबा एंड्रू फॉरवर्ड केलो. कशें दांत घासीचे, कशें जीब नितळ करीचे, कशें बेरच्या पापरी दादल्यांनी न्हेसोंक नजो. आनी बायलांनी पयलींच्यो बाजू आतां मोठी आसतना जाल्यो, आतां पुराय ती बारीक जाल्या, आतां चिवडल्या, आतां देखून तांचे पुराय बाजू कितें जाल्यात, गुन्यो जाल्यात, त्यो आतां कश्यो टायट करचे. एकलो ह्या जाक हें सांगता. हें सांगता भाव भयण. तुमकां आयकताना बेजार जावं पुरो. कितल्यो जाण आसतात ताळयो पेटतात. दादल्या विशयान सांगतना बायल मनशां ताळयो पेटतात, बायल मनशां सांगतना दादले ताळयो पेटतात. बाबा जडती जातली तुज्या कुडीची की तुज्या आत्म्याची? एकदा म्हणजे कांतार आसा ना तो, आत्मो म्हजो उबलो उबलो रसनाराच्या पांयां तळा रावलो रावलो, जडतेक उबो रावलो, शिक्षेक उबो रावलो. आत्मो म्हजो उबलो उबलो रसनाराच्या पांयां तळा रावलो रावलो, जडतेक उबो रावलो, शिक्षेक उबो रावलो. नितीदारा मुखार उबो आसा, पातकांचें वोजें वावोन आसा. नितीदारा मुखार उबो आसा, पातकांचें वोजें वोवोन आसा. आयलो तेन्ना आयलो, देवदूत लागीं आयलो, लेक घेवन लागीं आयलो, तेरप देवंक लागीं आयलो. आत्मो म्हजो उबलो उबलो रसनाराच्या पांयां तळा रावलो रावलो, जडतेक उबो रावलो, शिक्षेक उबो रावलो. पातकां समूजा विसार जालो, जिनिये समूजा नियाळ केलो. पातकां समूजा विसार जालो, जिनियेच्या मोजा नियाळ केलो. हाडलो तेन्ना हाडलो, उगडास म्हाका हाडलो, पातकांचो उगडास हाडलो, करणेचो उगडास हाडलो.
झटते जातली तुझ्या पथकांची, तुझ्या करण्याची, तुझ्या उतरांची, तुझ्या चिंतनांची, तुझ्या बोगनाची, देवा विरोध आम्ही आदरलेल्या सर वाईटाची. ही बेरांत सोडीची आम्ही असं. देखील आज भाव बहिणीने देवाचे उतर ऐकला ही बेरांत तुका आनी म्हाका आमकां असायचे न्ही. म्हजी कूड खंय वेतेली, म्हज्या कुडी कितें करतले. तशें म्हणटा बाबा विजयाने म्हाका एक थंय बसून आसलो थाका खंय ताजी ब्रेन डॅमेज मात जाल्ली, खंय ब्रेन डॅमेज जाल्ली, मरोना खंय, जीव आसलो खंय, त्या दळत ताज्या कुडींतले 7 विश्वे काडून इकले खंय. भाव भयणीन कितें जाता संवसारांत, कितें जाता. अंगदाना केल्ले आसतना तुजो आत्मा दाना जायना तुका. सोकडांनी कितें करीचें, तांचो आत्मो सांबाळीचे आनी हेरांचो आत्मो सांबाळूंक तांणी वाट दाखयची. सकाळीं बाबा रोनी मेळ्ळो म्हाका भायर थंय हांगा मागणेकान भायर येतना. बाबा आज म्हज्या इश्टाक आपोवन हाडलां. सुमार तेंपा उपरांत मेळ्ळे आमी. हांवें सांगलें जेजू अशें ताका हाडलें, जेजू आशिर्वाद जोडून ती येतली. आनी इल्ल्या वेळान बाबा जॉर्जीची आनीकली भयणी आयली. आदल्या वत्तें तेका आयिल्ली, आतां दुसरी भयण, दोगां भयणी आयल्यात. आनी ताज्या जॉर्जीच्या पतीन म्हळें जॉर्जीच्यो आनी दोगी भयणी आयल्यात फादर. बाबा जॉर्जीन आनी दोगांक जेजू सश्टीन हाडलां. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां जाकोबाच्या पत्रांत वचोर 5 आनी ओळ 19 कितें म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 5:19 आज तुजी आनी म्हजी आमची कितें म्हणटात उर्बा जायची मात्र न्ही, आमचो हुस्को जायचे कितें कसलो. ऐका जेम्स चॅप्टर 5:19. म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे भितरलो कोण एकलो स्वताचे वाटेतावन पयस सरत जाल्यार आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत सताक पाटी हाडीत जाल्यार तो इतलें जाणा जावं. सो कोण पातके मनशाक सूख वाटेतावन पाटी हाडटा तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता. तू एका पातके मनशाक जेजूसान पयस गेल्याक ह्या संवसाराक चिटकाल्ल्याक जेजू अशें हाडटाय तर तू एक आत्मो बचाव करताय. आनी जायत्या पातकांचे मात्र न्ही ताजो आत्मो बचाव करताय, मात्र तुज्या जायत्या पातकांचे बोक्साणे जोडटाय. तू एकल्याक जेजूची वळख दिवन जेजूच्या कोर्टान ताका दवरल्यार तुज्या पातकाचे बोक्साणे तूं जोडटाय. पळय न्ही देखून आज तुज्या आनी म्हजें आमचें साधन कितें जायचें. म्हज्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोडचे खातीर एक आत्मो हांवें जेजूक भेटयचें. मारन न्ही आत्मो भेटोवचो म्हळ्यार कोणाची खुनी कर जिशी मारन चोमी हांव आपोवन व्हरता उखोवन व्हर म्हणून थंय न्ही. एका पातके मनशाक म्हणटा देवाचे अवतार. हाज्या पयलें सांगलां एक पातकी मनीस पश्चाताप पावोन देवाची पाटी आयलो तर सर्गीच्या राजांत व्हरतो. लुकास वांजेला 15 आनी 7 लूक चॅप्टर 15:7. देखून आज तुजें आनी म्हजें काम हें जायचें बाबा. कोणाक खाणीक दिवन, कोणाक आसोन, कोणाक पिकनीक आपोवन व्हर, या कोणाक फिल्माक आपोवन व्हर, कोणाक जेवणाक आपोवन व्हर, कोणाक खंयच्या सभेंत मान सन्मान करूंक न्ही. तुजो आनी म्हजो आमचो हुस्को हो जायचे कितें तो. हांव तुमकां सांगता पाश्चातापाची गज नासलेल्या 99 नितिवंत प्रास. पाश्चाताप भोगून जिणी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. जिणी बदलून जेजू अशें आयिल्ल्या पातक्याक पळोवन सर्गी वर्त संतोष जातलो. देवदूत संतोष पावतले. आज भावा भयणीनो आत्मे बचाव करूंक. आत्मे कोण नाश करता म्हणल्यार तुमकां वडोवली तो म्हटल्यार सांगलां. अशें उलोवन आसतना उदकांत पडयल्या कडेन कित्याक पडटात. कित्याक एकल्याचो पायदन वडल्या उपरांत ती कोण बुडटात ती हेरांचो पायदन कित्याक वडटात म्हणल्यार सबार जाणांक कळीत ना. एकेदो जायतो लोक उज्यांत पडोन मरता. कोण तुका व्हरता उज्याक, कोण तुका व्हरता उदकाक, कोण तुका वारें वादळ हाडून तुका नाश करता. सबार जाण कळीत ना. तो रेवलेशन चॅप्टर 12:12 कितें म्हणटा. उगडापणच्या बुकांत 12 आनी 12 कितें म्हणटा. संतोष पावा तुम्ही आकाशार म्हळ्यार सर्गार आशिल्ल्यान संतोष पावा. देवदूता मध्ये व्हरतो संतोष तें. आनी आकाशी जी येतली. आकाश म्हळ्यार आकाश म्हणजे सिंहासन. धन म्हणजे पांयाची मणे म्हळ्यार देवान. आकाश म्हळ्यार देवाचें सिंहासन आसलो जागो म्हळ्यार सर्ग. आनी आकाशी जी येतली म्हळ्यार सर्गार आशिल्ल्या देवाच्या समोर आशिल्ल्या सर
तुम्ही निवासी निवास्यानो संतोष पावा. पण धिक्कार तुमका ऐका धिक्कार कोणाक? पृथ्वी आणि दर्या पृथ्वी रास्ता पर्यंत धिक्कार तुका. कित्याक कित्याक? सैतान तुमचे सरशी पृथ्वी आणि दर्या धिक्कार तुका. पृथ्वी आणि दर्या कित्याक? सैतान तुमचे सरशी देवून आयला. असा बार जाणांक कळीत ना भाव बहिणीनो. देखीन तुम्ही सबार जाण सामींग गेली सो आधार मागतात. श्रेष्ठ बुडव्या सामींग गेली आमच्या आत्मीक झुजान तूं आमकां पाव. आणि संवसारार भोंवच्या खोट्या आत्म्यान कोण नाश करता? कोण आत्म्याचो नाश करता? कोण? देखून हांवें केदां वस्तेर म्हणजे देव सर आमी संवसारांतले आत्मे कामायता. मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयता. लुसिफेराची वर्दी घेवन तांकां गाजयता. आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता. विलपीचें पोत जावं पुरो पूण सत आसा तातूंत. देखून आज भाव भयणी हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां एकलो मोरचो मनीस ताका खंत कळली. ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸಬೇಡ, ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನಿನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸು म्हणून. हांव मेल्यार म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या कुटुंबाक कितें जायत म्हणलें चिंताप तुका? म्हाका आमकां नाका. मेल्ल्या उपरांत म्हजी स्थिती गती कितें जायत म्हणलें चिंताप तुका आनी म्हाका आमकां आसूंक जाय. हांव खंय येतलो, खंय आसतलो, खंय उरतलो, खंय पावतलो हें चिंताप. देखून आज भाव भयणीन हाज्या पयलीं जायते सांगलां तुज्या म्हज्या आमच्या आत्म्याची बाचावी कोणाच्या हातान ना. तुज्या म्हज्या आमच्या आत्म्याची बाचावी आमच्याच हातांत आसा. आनी कोणी तुजो आत्मा बचाव करूं ना. कूड बचाव करी जावं पुरो. तुका कहलें दान करन, अंग दाना करन, रक्त दाना करन आनी कहलें तें पुराय, कण्णू दाना आनी पुराय. पूण तुजो आत्मा बचाव करता जाल्यार तुवेंच तुज्या भावार्था वरवीं. हाज्या पयलीं हांवें उक्त्यान सांगलें जेजूनी तुजो आत्मा बचाव करूंक जायना. तूं खुशी वरी नाय तर. तुवें खुशी व्हेल्यार मात्र, तुवें ताका अस्विकार केल्यार मात्र, तुवें ताजो आदार मागल्यार मात्र. देखून जो ना जाल्यार आमची भिरांकूळ स्थिती त्या दोळ्या हें सगळें आमच्या दोळ्या आमकां घडटलें. सगळी भुंय हालतली आनी कितें जातालें फाटीं आनी वास हेच्या पयल्या वाचपान पयल्या वाचपान न्ही खंय वाचलें तुवें? पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्था 3 आनी वळ 11-12. सगळी सृष्टी हे परी नाश जावन वचोंक आसा जाल्ल्यान कितली बागेवंत आनी भक्तिवंत जिणी तुमी जियोंक फावो. पळय न्ही सगळें नाश जावन वता. त्या वायनाडांत आदल्या वर्सा कितें जालें? आदल्या वर्सा न्ही वर्स जावं ना थोड्या म्हयन्या आदीं कितें जालें? युक्रेनान कितें जाता? काल बॅलिस्टीक मिसायल घालांक येना रशियान. इस्रायलांत कितें जाता? इराणांत कितें जाता? त्या हातूंत लेबनानांत कितें जाता? गाजांत कितें जाता? आज लाखांच्या लोकांक रावंक घर ना, खावंक जेवंक पियोंक ना, न्हेसूंक पांघरूंक ना. सगळें नाश जातलें. पूण तुवें आनी हांवें कशें जियेचें म्हणटा देवाच्या उतार वाचती वळ. सगळी सृष्टी हे परी नाश जावन वचोंक आसा जाल्ल्यान कितली बागेवंत आनी भक्तिवंत जिणी तुमी जियोंक फावो. भाग्यवंत जिणी, भक्तिवंत जिणी हें सगळें नाश जाता म्हणलें शुअर कितेंच उरचें ना. पूण जें कितें उरता तें सांबाळा. आदल्या हप्त्यान सांगलें न्ही कितें जालें? लोताच्या बायलेक कितें जालें? कित्याक मिठाचो खांबो जाली? फाटीं खंय पळयलें? आपल्या घराक, आपल्या आस्तीक, आपल्या दुडवाक, आपल्या बदकाक. पूण लोत आनी ताचे दोगी धुवो फाटीं पळयनासतना देखून ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು गुरी मुट्टुवा. आज ही तुका आनी म्हाका आमकां कसलीच संवसाराची कंत हुस्को नाका. सक्कड अंतरतलें. देखून भाग्यवंतपणी, भक्तीपणी
तुम्ही जियोंक फावो. तुम्ही जियोंक पावो. आणि सोम्याच्या दिसाक राखून रावा. हां राखून रावायची काही. आम्ही जाय जाल्यार फाटीं घालता न्ही. राखून रावा. सकाळी सकाळी म्हाका एक विचित्र सोपान पडलें. शिकताना शिकला हांव सेमिनारीन 16 वर्सां. मात्र न्ही हायस्कूल शिकलां, PUC शिकलां, कॉलेजी शिकलां, सेमिनारीन मागीर फिलॉसॉफी थियोलॉजी शिकलां आनी परिक्षेक बसलां हांव सपनांत. 5 सवालां आसात. पयलें सवाल बरें बरयलें, दुसरें बरयलें, तिसरें बरयतना खाली मार्क केलां, तिसरें बरोवंक काही येना म्हाका आनी चवथें आसा 5वें आसा. मागीर उठून हांवें बरयलां, पयलें बरें बरयलां, दुसरें बरें बरयलां, तिसरें चवथें 5वें बरोवंक ना. जाग जाली. अरे हांव हांगा बेड्डार आसा. इकली परिक्षा म्हजी म्हणटाना चिंतूंक नियाळ करून सुरू केलें. नियाळ करून सुरू करतना देवान म्हज्या मतीन घालें, ही परीक्षा तुजी संवसारची परीक्षा न्ही, ही तुजी परीक्षा अंतस्करणाची परीक्षा. एका सवालाक तुवें जापी दिवन तूं पास जाला आमी चिंताय, आनी 4 सवालां आसात ताज्यो जापी दी. आनी 4 सवालां आसात. दुसरें सवाल बरयलें, तिसरें चवथें 5वें बरोवंकूच जायना. कांय ना, ब्लँक. हांव चिंत पडलो कितें हाका बाबा जालें का. हांवें कांय चिंतून कांय न्हिदोंक ना. पूण जाग जाल्ल्या उपरांत एक सुमार अर्द वर म्हाका न्हीद पडोंक ना. बरो नियाळ केलो आनी त्या नियाळान म्हाका दाखोवन दिलें, ही परीक्षा तुज्या अंतस्करणाची जडटी. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या पयल्या वचपांत. ऐका, पयल्या वाचप कितें म्हणटा. रेवलेशन चॅप्टर 20 आनी वर्स 1 to 4. उगडापणच्या बुकांत वर्सर 20 आनी वळी 1 to 4. 1000 वर्सां. ही 1000 वर्सां कोणा विशयांत ती ऐका. येदोळ येवंक ना ती आनी येवची ती मुखार जावची. तेदवा सर्गींतावन देवदूत देंवोन येता तो हांवें पळयलो. ताच्या हातान पातळाची सावी आनी व्हड एक सांकळी आसली. ही सांकळ कोणाक? ही पाताळीची चावी कोणाक? तुका आनी म्हाका आमकां पिक्चर करूंक वय न्ही. मुखार ऐका. सांकळ घेवन आयलो, पाताळाची चावी घेवन आयलो. ताणें त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या पुरातन सर्पाक धरलो. सर्पाक धरलो, महासर्पाक धरलो. ताका म्हणटात सैतान, ताका म्हणटात देवसार. आनी ताचें नांव आसलें वडो सांगलां बाबा विक्रमान, लुसिफर. लुसिफर म्हळ्यार सैतान न्ही भाव भयणी. साबार जाणां की कळीत ना. लुसिफर म्हणल्यार अर्थ उजवाडाचो आंज, द लायट बेरर, एंजल ऑफ लायट. देवान रचतना तो लुसिफर, पूण आतां तो लुसिफर न्ही, बेलझेबूल ताचें नांव आतां. लुसिफराची पिळगी म्हणोना. जेजून कितें म्हळें तुमी देवसाराची पिळगी. आतां तो लुसिफर न्ही, आतां तो जाला देवसार. आतां तो जाला सैतान. आतां ताका नांव दिलां महास्वरूप. उगडा म्हज्या बुकांत आमी वाचता वचप 16 वळो 13 एका. महासर्पाच्या तोंडांतल्यान म्हणून सांगलां तें. उगडा म्हजो बुका वचप 16 वळ 13 आनी 14. आनी हांवें माणक्या बरी दिसतात तसले 3 अशुद्धात्मे पळयले. त्या महासर्पाच्या तो अशुद्धात्मो. वडोली भावान सांगलां देवदूत म्हळ्यार आत्मे, माझे आत्मे, पण अशुद्ध न्ही. ते प्युअर, शुद्ध, पवित्र, कथावीन, निष्कळंक, निर्दोषी आत्मे ते. पण देवसार अशुद्ध, खोटो आनी मेळो आत्मो तो. अशुद्धात्मे हांवें पळयले. त्या महासर्पाच्या मनजातीच्या आनी त्या फटकिऱ्या प्रावादेच्या तोंडांतल्यान. पळय साबार जाणांक आमी सांगतना हांगा आसूंक येता, थोड्यांक पातयेवंक नाका. तोंडांतल्यान भायर जाल्यार तांणी आसाचें खंय. त्या महासर्पाच्या तोंडांतल्यान, त्या मनजातीच्या तोंडांतल्यान, त्या कापाटी प्रावादेच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरलेले म्हाका दिसले. देखून हाच्या पयलीं जायते सांगलां तुजें थंय खोटो आत्मा जाल्यार तुजें सगळें खोटेपण. तुजी दिश्ट खोटी, तुजें आयकोनचें खोटें, उलोवचें खोटें, तुवें करचें खोटें, तुजो इश्ट खोटो, इश्टागती खोटी, सगळें खोटीत. काळो का संबंध जाल्ल्यान तूं करनासाय. पण तुजें थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार पवित्रपणा चित्त जी न्हेतून जीवन आसा, भाग्यवंतपणा चित्त जी न्हेतून जीवन आसा. वयतर तुका कांय भिरांत ना. दाता पाटी येवन वाच मुखार. आनी 1000 वर्सांक सांकलीन बांदून 1000 वर्सांक सांकलीन बांदून घालो. कोणाक बांदून घालो?
देवदूतान त्या देवसराक सैतानाक महासर्पाक बांदून घालो आणि शिकी देवदूतान ताका पातळाक शेवटिलो. बांदून घालो मात्र नाही, खंय घालो? पाताळांत गुंडयेंत. पाताळ मग गुत्ताय आकाश कितें? सियोन पर्वत पळय मू. पाताळ कितें? खंदाक. खंदाक खंदाक म्हळ्यार थंय डिपेस्ट म्हळ्यार समजता तुमकां? गुंडायची गुंडाय थंय ताका घालो. आणि पाताळाचे दार धांपून ताचे वयर मोर मारली. येदोळ जाला आमी चिंते नाकात, हें जावंक आसा. आनी तें जाल्ल्या उपरांत तो 1000 वर्सां मुखार थंय बरयलां. 1000 वर्सां पर्यंत त्या महासर्पान खंयच्याच जनांगांक आडवाटेक वरिनाशें ताणें अशें ताका विचार केलो. केदाळा अंत जातले. हे सैतानाचो अंत केदाळ जातलो. कोट्यापणाचो अंत केदाळ जातो तें जेजून सांगला. मातेव वांजेला वचो 26:14, मॅथ्यू 24:14. असो अंत जायचे, कोट्यापणाचो अंत जायचे, सर वायटाचो अंत जायचे जाल्यार पयलें कितें जायचें ऐका? आणि सोमेस्त परसांक सत कळी जावचे सत. हें सगळें सत. देवाच्या उतरां म्हाका सत कळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता, सर्गीच्या राजाची सुवार्ता, शुभ वार्ता सगळ्या संसारार प्रगट सगळ्या संवसाराक प्रगट जातली. आणि उपरांत येतलो अंत. उपरांत येतलो अंत कोणाचो? सैतानाचो. तुका खोट्यापणा वडटा, तुका वायटाक वडटा, तुका ताळण्यो हाडटा त्या सैतानाचो नासायचं. आतां तुजें तें म्हजें तें आमचें तें 100 वर्सां पयलें आमकां सत कळी जावच्या पयलें आमचें तें आसलें वायट वय मू. आमचें तावन तें वायट भायर गेलां कशें? त्या वायटाचो आमच्या जिवितांत आसल्या त्या वायटाचो अंत जाला कसो? देवाच्या 7 वरवीं वय मू, वय की न्ही? 7 वरवीं आज आमकां जिवीत लाभला. 7 वरवीं आज आमकां उजवाड मेळ्ळा. 7 वरवीं आज आमी मोगांत आसा. 7 वरवीं आज आमी शांती समाधानांत आसा. 7 वरवीं आज देवाच्या मोगांत एकवटांत उजवाडांत आमी आसा. वय मगे, वय की न्ही? देखून ना जाता काय गेले 1 वर्स ताका बांदलें आनी त्या दाळ कितें जाता? त्या वायद्या उपरांत त्या महासर्पाक थोड्या काळाक सुटका मेळोवंक आसा. न्ही एक ताचे पयलींची वळू 1000 वर्सां पर्यंत त्या महासर्पान खंयच्याच जनांगांक पळय न्ही तो ना तर हांगा वायट ना. तो ना तर संवसारांत ताजी पिळगी ना तर ताजे दूत ना तर ताजे पाटलावदार ना तर संवसारांत वायट ना. पूण आतां घडोवन आसा की ना वायट? खंय तावन आयला संवसारार कोठेपण, खंयसर पावला आमचे मनशापण. खंय तावन आयला संवसारार कोठेपण, खंयसर पावला आमचे मनशापण. ह्या कोठेपणाक कारण कोण? उगडापणचो बूक वस्वर 12 आणि ओल्ड 9 सांगता ऐका. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 12:9. त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या आणि सगळ्या संसाराक आडवाटेक वडटा. त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो. तुमच्या भुरग्यांक आडवाटेक गेला कोणे? या तुमकां थोड्यांक आडवाटेक व्हेल्लें कोणे? आनी मुखार तो व्हरता कोण? देखून कितले सांगलां जागे जाया, जागृत रावा. पेद्रूचें पयलें पत्र 5 आणि ओळ 8. कित्याक आमकां जागृतकाय? 1 Peter chapter 5:8. कित्याक जागृतकाय दिले ऐका? जागी जाया, जागृत रावा. तुमचो वैरी दुस्मान गरोज घालतल्या सीमा देवसार गरोज घालतल्या सीमा बरी. कोणा गिळचे म्हूण सोदून भोंवता. तुमचो नाच करूंक तो सोदून भोंवता. भाव भयणी तेने भोंवता. संसार सगळो मेस्ता, वयर पोंदा करता. सर्वांक तो नाटा तांगाता, थंय माया ग जाता. ताळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक वडता. वाऱ्या बोरे ताचे रूप जायना पळोवंक, आत्म्या रुपार भोंवता ताका जायना आपणूक. मारेकार सकत नासाक ते वोकत, जो पळय मारून भोंवता हांगा हेने तेने भोंवता. संसार सगळो मेस्ता, वयर पोंदा करता. सर्वांक तो नाडटा तांगाता, थंय माया ग जाता. ताळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक केदाळा. खंयच्या घडी आमी पातकान पडटा म्हणल्यार कोणाक सांगूंक जायना. तशें ताळण्यो हाडटा तो, तश्यो आशा उपजश्यो करता. कोणाक मेळ्ळ्यार पुरो ताचे कडेन उलयता तुका राग येता.
आनी ताजे कारणान कितें म्हणून तुजें समाधान होगड्याशें करता. कालच एक व्हिडिओ आयला एका ऑर्थोपेडिशन डॉक्टर आतां हांवें 12 जाणांक सिनियर सिटीजनांक फॉरवर्ड केलो. ताणें 12 संगती थंय सत्राय दिल्या. ऑर्थोपेडिशन डॉक्टर, ऑर्थोपेडिशन म्हणून कोत्ता हाडांचो डॉक्टर. प्रायवंतांक ताणें एक बऱ्यो 12 ताणें कितें म्हणटात सल्ला दिल्यात. आनी ताची सल्ला दिवच्या पयलीं ताणें 3 संगती सांगल्या बी केअरफूल बी केअरफूल बी केअरफूल म्हणून. कितें बी केअरफूल बी केअरफूल बी केअरफूल म्हणून. मागीर ताणें सांगलां कशें म्हळ्यार प्रायवंतांनी सांबाळचे म्हणून. बरे इशारे दिल्या ताणें. तुजी हाडां प्राय सडटना मोव पडटात देखून सदां इल्लें एक्सरसायज गरजेचें. मातणी सत्राय गे तुजी प्राय जाल्या म्हणून निश्नेर सडा नाका म्हणटा म्हाका बाय सोवडास आयलो हांगा. आमी आमची 7th आसली आमी काम करनासतना आमची जुलियाना माय निश्नेर सडल्या. हांव भितर आयलो वयर सडल्या. 8 फिटीचें देळें 7व्या मॅटार आसा. माय कितें करताय म्हळें ही प्राय न्हय तुजी निस्नेर सडची. ताणें सत्राय दिल्या. कित्याक म्हळ्यार पावसांत चलतना जागृत पावस येतना भायर वचनाका म्हणटात प्रायवंतां. कित्याक म्हळ्यार पांय निसरो जाल्यार पॅन कार्ड मोडल्यार मागीर सोमा करूं जायना. पडटना काही हात दिवन हात मोडल्यार थंय सोमा करयत म्हणटा तो डॉक्टर. देखून कोणी प्रायवंतान जाल्यार म्हाका तुमी कॉन्टॅक्ट करा. हांव तुमकां तो व्हिडिओ धाडटा. कित्याक म्हळ्यार त्या वरवीं तुमची सत्राय तुमी घेवयेत. कुडीची सत्राय मात न्ही. त्या तुमकां इतली जागृतकाय कुडीची करता म्हज्या हाडांची करता. म्हज्या आत्म्याची हांवें करी जनेंगी म्हणली. जागृतकाय तुमकां आसतली. देखून जाता पाटी वास मुखार. त्या वायद्या उपरांत सुती व्हडली जाली. त्या वायद्या उपरांत त्या महासर्पाक थोड्या काळाक सुटका मेळोवंक आसा. उपरांत हांवें थोडी शिंयासणां पळयलीं. न्याय करूंक नेमलेले तांचेर बसलेले. आतां ताका विचार केलो म्हण आमी सुरक्षीत चिंतचे नाका. ताका संकलिनी बांदून पाताळाच्या त्या गुण्यांत घालो म्हणून आमी सुरक्षीत चिंतचे नाका. कितें वाचतलें न्याय करूंक नेमलेले न्याय करूंक नेमलेले तांचेर बसलेले. आनी जेजूक साक्ष दिवन देवाचे उतार प्रगट केल्ले खातीर शीस कापल्ले तांचे आत्मे हांवें पळयले. तांणी ते मनजातीक जावं तिचे मुर्तीक जावं आराधन करूंक नातुल्ले. पळया न्ही ती मनजात कोण महास्वरूप कोण. उगडा म्हज्या बुकान त्या मनजाती विशीं सांगला कोण तो महास्वरूप. देवसा ताका म्हणटा सैतान ताका म्हणटात महास्वरूप. मात्र न्ही हांगा वस्त्री केल्यार मात तुमकां समजता तो कितें करता. तो ताजी कितें म्हणटात रूप हांगा वस्ती रितीर केल्ल्याक हांवें सांगलां. तो मनशां तें मनजाते तें जीव दाळ्ळें तें मासलें तर खंयच्याय रस्त्यान तर तो येवन बिडार करूंक शकता. देखून तो तुमच्या मुखार देवाक दिवचो स्थान मान तुमी दिनाशें ताका नमस्कार करूंक. ताणें घडलेल्या त्या विनाशकारी मूर्ती म्हण आयकलां तुमी. त्या मुर्त्यांक नमस्कार करूंक त्या बोम्यांक नमस्कार करूंक त्या रस्त्याक नमस्कार करूंक. आयले वारान हांवें आमच्या हाजे कडेन विचारलें ती हांगा भयण येता म्हणली ती क्रिस्तांव हिंदू गी म्हणटा ती क्रिस्तांव न्ही हिंदू न्ही म्हणालो तो. तर आनी कोण न्ही ती रुखां झाडांक पात्रांक आनी काल्याक पुजा करता म्हणालो. पुरे करूंचे कोणे भाव भयणीन. रसनारा कोणी सांडून रसनेची पुजा कर. पोर्तोलो शिराप तांचेर 3रे पिळगे पर्यंत. बापायच्या त्या पातकाक शिक्षा लाभता भुरग्यांक. काम्या भाशीना शांती या संसारात जना जा मनशा देवाक तुझ्या स्वर्गानी संसारास तो राजा. ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे बाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदी. देखून कोणते तांणी कितें करूं ना जेजूक साक्ष दिवन पळय हें गरजेचें. आमी क्रिस्तांव म्हळ्यार पावना क्रिस्ताक साक्ष दितले आमी जायचे. देवाचे उतार प्रगट केल्ले खातीर मात्र न्ही देवाचे उतार प्रगट करी जाय आनी ते देवाचे उतार प्रगट केल्ले आमी सत म्हूण मान घेवन ते पाळी जाय.
शीस कापल्ले मात्र न्ही त्या खातीर सुवार्ते खातीर तुका जीव काल्यान दिवंक पडले रे. तांचे आत्मे हांवें पळयले तसल्यांचे आत्मे हांवें पळयले पळयले. तांणी ते मनजातीक जावं तिचे मुर्तीक जावं आराधन करूंक नातले. मरणाक सयत ते तयार जाल्ले पूण त्या मुर्तीक जावन त्या मनजातीक जावन आराधन करूंक ना. तशेंच तिचो गुर्त आपल्या कपलार मात्र न्ही तो मनजातीचो गुर्त आसा कितलो तो 666 666 ह्या विशयान तुमी जाणात गी. तो गुर्त येदोळ तो अमेरिकांत युरोपांत जायत्यांनी कपालाचेर घेतला तांच्या हाताचेर घेतला आनी तो गुर्त घेतल्ल्यांनी तांचो आत्मो देवसरा भेटोवन दिला. कित्याक बरोवन घाला खंय बरोवन घाला ऐका आमी वाचता उगडामाच्या बुकांत अवस्व 13 आनी वळ 18 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 13 and verse 18 हांगा प्रत्येक जाणवायेची गरज या आसा. 660 आनी 100 म्हणल्यार अंक्या विशयांत तुका आनी म्हाका आमकां एक प्रत्येक जाणवायची गरज आसा. कसली ती इल्ली बुद्धवंत काय आसतलो इल्ली बुद्धवंत काय तुका म्हाका आमकां आसा तर या इल्ली समजून जाणवाय देवाच्या उतरांची तुका म्हाका आमकां आसा तर ते मनजातीच्या अंक्याचो त्या मनजतीच्या अंक्याचो अर्थ करूंक शकता. अर्थ करूंक शकता. कित्याक कित्याक तो अंक एक मनशाक लक्ती जाल्लो एका मनशाक लक्ती जाल्लो आनी त्या मनशाचो अंक 660 आनी 100 660 आनी 100 6 and 6 666 will put you all into fix. हें तुमकां हांवें 17 दिवची. न्युमरोलॉजी म्हण आसा. न्युमरोलॉजी म्हळ्यार संख्या कितें म्हणटात लॉजी म्हळ्यार स्टडी संख्याची स्टडी म्हळ्यार संख्ये. हांवें केदार सांगचें तुमच्या खंयच्याय नंबरांचो 100 आसा जाल्यार खंयच्याय ना खंयच्या वेळार तुमकां तो फिक्स करतात ते एका घडये. तुमच्या फोन नंबरांत तुमच्या हाऊस नंबरांत तुमच्या खंयच्याय ती पॉलिसींत तुमच्या बँक अकाउंटांत कितेंय 6 आसूं दी तुमकां खंयच्या ना खंयच्या कडेन तो फिक्स करता. खंडीत वैज्ञानीक म्हणल्यार तुमी मतीन कशें आसा आनी 666 जाल्यार डबल पटी तो फिक्स करता. मात्र न्ही 666 आसल्यार तुमचो सगळो नाश करून उडयता. एका MLAच्या पुतान ताणें MLAचे कार आसले तें कहलें BMW कार. तुमी आयकलां ना पुरो आमच्या कर्नाटकान जाल्लें घडीत 6666 4 6 कितले आसले टोटल करता कितले आता 24 जाता 2 आनी 4 कितले आता 6666 टोटल करता कितले आता 24 2 आनी 4 कितले आता. तें कार अशें एक्सिडेंट जावन पिटो जावन त्या कारांत आसले MLAचो पूत आनी ताजे सांगाती 4 जाण नुज्ज म्हणटात न्ही पीस जाल्ले. तुमकां एक दाखलो दिवचो बेश्टोवचें न्ही. कित्याक म्हळ्यार बायबलांत 7 will take you to heaven 9 will make you फूल म्हळ्यार परफेक्ट म्हणटात देवाचे उतर. पूण 6 ऑलवेज will put into fix. आनी हे नंबर ताका दिला 666 666. ह्या मनजातीचो ह्या अंक हो जावन आसा विनाशकारी अंक हो. आनी हो अंक अमेरिकांत ऑलरेडी कपालाचेर थोड्यांनी हें कितें म्हणटात तें चिप बसयलांत जायत्यांनी बसयलां. मात्र हाजे पयलीं हांव म्हणजे शिकोवणें सांगलां इंग्लंडांत 65% इंग्लंडांत आसलो लोक देवाकी मानवाना म्हळ्यार देवा संपत्तीना. युरोपांत जायत्यांनी तांकां सांनी देवसरा भेटयला मात देवसराची कितें म्हणटात सेटॅनीक चर्च आसता आनी उक्त्यो केल्यात. ब्रेझिलांत फ्रांसांत मेक्सिकोंत आनी पळय जायतीं जाणां देवसराक ती पुजा करनासत. भाव भयणीनो वेळ आयला काळ आयला पूण तुवें आनी म्हजो आत्मो वडो आयकले आमी शेळयेच्या रक्तान धुवन नितळ केला तर मात न्ही देवाचे उतार ते आयकून पाळून जियेल्यात तर तुमकां आसतलें इनाम ससनाचें जिवीत. हे 17 मात्र मागीर तुमची खुशी. हें पळय पोक्काडे जाल्यार मागीर जातलो आक्काडे. तुजे मदें आनी देवा मदें अक्काडो म्हण कळटा मू पोक्काडे पंड बक्का निकलना नडुटू उप्पुंड अक्काडे आडाच्याने. आतां पाटी मुखार वास उपरांत तशेंच तिचो गुर्त आपल्या कपलार वा आतार घेवंक की ताणी इन्कार केल्ले ओ गुर्त म्हळ्यार वत्तू.
ते मनशां ते सगळं मागीर 666 तांच्या कपालार जावन दी, तांच्या हातार जावन दीत आनी घेवंक इन्कार केल्ले. ते परत्यान जिवांत उठले आनी क्रिस्त सवे 1000 वर्सांभर तांणी राजवटकी चलयली. ते जिवांत उठतात, ते क्रिस्त सवे महिमेवंत जातात. क्रिस्त सांगता ताच्या राजान ते जियेतात. आतां पाटी येवन मुखार वास 11व्या वळींत निमाणी झटती. निमाणी झटती उपरांत एक व्हड धवें सिंहासन. बाबा आतां हें पळय जाताना संवसारांत तुजे म्हजे आमचें जिवीत संपताना सगळें संपलें म्हणून चिंचे नाका. हांगा संपले, दोळे दंपले, जियोंक आसा म्हाका त्या वयल्या घरान. संपदलें म्हजें जीवन या संवसारान, राखोन आसात मैं जीवित गारासान. संपदलें म्हजें जीवन या संवसारान, राखोन आसा नवें जिवे सरगारासान. हांगा संपले, दोळे दंपले, जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. हांगा संपले, दोळे दंपले, जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. सदांच तुजो आनी म्हजो उद्देश जायजे तो म्हाका आनी तुका आमकां वचोंक आसा आनी थंयसर वचून आमकां जियोंक आसा. त्या खातीर ह्या जाग्यार पुनरुरांत आमी तुमकां तयार करचें ह्या जिविताक. ह्या पुनरुरांत फाटल्या 30 वर्सां जावन म्हजें एकच काम ह्या जिविता खातीर तुमकां तयार करचें. दुसरें खंयचें ना. संवसारी जिविता खातीर तुमचें काम तुमकां कळ्ळें, तुमची ग्रेस काय वडवी काय तुमकां हें तें पळय म्हज्या हातूंत लिस्टीन ना. देखून आतां सत्राय घेया मुखार ऐका. आयच्या पयल्या वचपा निमाणी झटती म्हण कितें म्हणटा. उपरांत एक व्हड धवें सिंहासन. वयर कितें बरयलां. निमाणी झटती. निमाणी झटती. निमाण्यो 4 वस्तू म्हणटा तेंगी कितें त्यो. सिराकाच्या बुकांत आवाज 28 वळू 6 आनी 7 ऐका. सिराक 28:6-7. निमाण्या वस्तूचो उगडास. निमाण्या वस्तूचो उगडास कर आनी दुस्मान काय सोड. तुजे दुस्मान काय राग तुजे हाणे कितें म्हणटा तो सगळें मेळ्ळें अशुद्धपण पाताक सांड. तूं मोरतलोय. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण. मात्र न्ही तूं कुसतलोय. उगडास उगडास दवर आनी आज्ञा पाळ. आज्ञा पाळ. पण आमकां दोतोरींत कितें सगळें निमाण्यो 4 वस्तू. मोर्न झटती एम कोंडवा. आतां मोर्न येवंक ना, झटती जावंक ना. एम कोंडगी सर्ग म्हणलें आनी कळोंक ना वय मू. पूण मोर्न येता ते, झटती जाता ते, एम कोण आसा म्हणलें, सर्गी आसा म्हणलें. आब्बा तितलें कळ्ळें पुरो. त्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां आमी तयार करूंक आसा. आतां ऐका. उपरांत एक व्हड धवें सिंहासन आनी ताचेर बसून आसलो ताका हांवें पळयलो. भुमी आनी आकाश ताचे मुखली फोळून गेली. ते संवसार येना तुजे सांगता. तूं संवसार सांडून वेताना तुजे सांगता संवसार येना. संवसाराचे खंयचेंच तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय येना. खंयचेंच येना. ही कुडास दवरा. संवसारा संबंद जाल्ले तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय खंयचेंच येना. संवसारी संबंदी तुजे सवय येना. सांगला न्ही गे. म्हजें म्हणलें कोण येनात. ह्या वेळार देव सांगा खबर जाली जेणे म्हजी ह्या फोडा ह्या संवसारांत. म्हजें म्हणलें कोण येना. ह्या वेळार देव सांगात खबर जाली जेणे म्हजी ह्या फोडा ह्या. ना वय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी. भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाते. ना वय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी. भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाते. म्हजी म्हणलें कोण येना. ह्या वेळार देव सांगा खबर जाली जेणे म्हजी ह्या. खंयचेंच संवसारा संबंद जालें तुजे सवय येवचें ना. सककडनं पयस जाली. मेल्ली वडा आनी ल्हाना सिंहासना उजीर उबी आसलेली हांवें पळयली. सगळ्यांक उबें रावंक आसा. व्हडांक तशें म्हळ्यार सत कितें. व्हड्यांची झटती जाता, ल्हानांची तुजी जाता म्हजी जाता. वय मू संवसारांत केदो व्हडलो पदवेदार जाल्यार ताची झटती. थंय पदवेदार ना. थंय व्हडलो आनी ल्हान म्हणलो ना. सगळां ताज्या समोर उबी जालीं.
तेदवा पुस्तकां उगडली. एकल्याक एक हें आसा. तुमचो बळें तुमचो बुकान हांगा नांगी कलो पासबुक ना हे तातूंत अकाउंट तुज्या बायलेचें की तुजें आसा. अकाउंट जॉयंट अकाउंट गे हांगा जॉयंट अकाउंट आसल्यार थंय जॉयंट अकाउंट ना. एकल्याचो एक पासबुक आसा. तुमी उक्तें करिना जाल्यार ताणें उक्तें केलां बँक अकाउंट तुमचें. तें बँक अकाउंट न्ही तें लायफ अकाउंट. पुस्तकां उगडलीं. शिकी आनी एक पुस्तक उगडलें. हिंस जिवंताचें पुस्तक. न्ही जिविताचें पुस्तक. तुजें नांव म्हजें नांव आसा खंयच्या पुस्तकांत. जिविताच्या पुस्तकांत. तशेंच पुस्तकांनी बरोवन घाल्ल्या मनशांच्या कृत्यां प्रकार मेल्ल्यांची जडती जाली. पुरो बरोवन घालां खंय. हांवें आतां वायट चिंतलें म्हणटा तक्षण बरोवन घालें थंय. तुज्या कंप्युटरांत फीड करचें म्हणना थंय आंजानी फीड करून जालें. हाल तरी रस्ताना ताज्या मोतींत वायट चिंतना आयली घाली थंय बरोवन दवरलें. एक वायट दिश्ट घाली कोणाक पळोवन बरें येयलें थंय. कोणाक चिंतून राग येयलो हळे ताका बरें येयलें थंय. आमी मात आसता तक्षण बरें येता थंय. खंयचेंच विसरून वचना भाव भयणीनो. तुजें आनी म्हजें हर एक पाताक थंय बरोवन आसतलें. बरें आनी वायट थंयसर बरोवन आसतलें. ताका ताणें सांगलें आमचेंच म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात लेख. आमचेंच म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात. साबारासात कुडा बापाच्या घरा. सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेग्गी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. आनी त्या पुस्तकान कितें बरयलां मागीर पट्टी त्यात 21व्या वस्वरांत 27वी वळ कितें म्हणटा. उगडापण बुका वस्वर 21 and verse 27, 28. पूण बश्ट जाल्लें कितेंच. बश्ट जाल्लें कितेंच. मेळ्ळें म्हणलें कितेंच. अशुद्ध म्हणलें कितेंच. तातूंत प्रवेश जावचें ना. थंयसर प्रवेश जावचें ना. फोडकिऱ्यांक वा कोटेपण आदारतल्यांक तातूंत भितर प्रवेश थंयसर प्रवेश आसचो ना. जांची नांवां शेळये लागीं आसलेल्या जियेतल्यांच्या पुस्तकांत बरोवन आसात ती मात्र ते भितर सरतलीं. कोणाची नांवां ती बरोवन आसात न्ही. तुमच्या पास आनी फेल म्हणलें ते नांवां आसतात न्ही. वचून तिळण पळयतात पास गे फेल म्हणून. पास जाल्ली मात्र मुखार वेतात. प्रमोशन वय मू. फेल जाल्ली पिरामोशन. पास जाल्ली मात प्रमोशन. फेल जाल्ली पळय पिरामोशन. देखून आज हेंच जातलें. इल्ली तरी भिरांत आमकां उपजायची. ह्या विशयान इल्ली तरी भिरांत उपजायची. देखून बश्ट जाल्लें खंयचेंच तें भितर सरचें ना. कसलेंच तें सांगलें न्ही कळ्ळें पळय. फोडकिऱ्यांक वा कोटेपण आदारतल्यांक तातूंत भितर प्रवेश आसचो ना. जांची नांवां शेळये लागीं आसलेल्या जियेतल्यांच्या पुस्तकांत बरोवन आसात ती मात्र थंय भितर सरतलीं. आज हें गरजेचें. तुजें नांव थंय बरोवन आसा गी म्हणलें गरजेचें. हांगा रेजिस्ट्रांत आसा गी. बाप्तिस्माच्या रेजिस्ट्रांत आसा गी. मॅरेज रेजिस्ट्रांत आसा गी. आनी खंय परत संवसारांत रेकॉर्ड पळयतात न्ही. हांगाचे खंयचे रेजिस्टर थंय तुका उपकारा पडचें ना. म्हजें आनी तुजें आमचें नांव त्या रेजिस्टरांत आसा गे म्हणलें. आमी वचता न्ही कीर्तन 130 आनी 9 वर्स 16 कितें म्हणटा एका Psalm 139 वर्स 16. 139 वर्स 16. आकारावीण आसलेल्या म्हाका तुज्या दोळ्यांनी देखला सगळे म्हजे दीस. सगळे तुजे म्हजे आमचे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसले. त्या जिविताच्या पुस्तकांत बरोवन आसात. ह्या ताच्या आतां एक जिवीत असो बूक थंय आसा जाल्यार तुजें नांव तूं जिविताक वेताय. पण आनी एक बूक आसा वय मू तुजें कोठ्यांनी पुराय पुढे वाचलें न्ही पटी आनी वाचती. पुस्तकां उगडलीं. शिकी आनी एक पुस्तक उगडलें. हिंस जिवंताचें पुस्तक. ताचे पयलींची वळ. तेदवां पुस्तकां उगडलीं. तेदवां पुस्तकां उगडलीं. शिकी आनी एक पुस्तक उगडलें. वाच मुखार.
हिंस जिवंताचे पुस्तक तशींच पुस्तकांनी बरोवन घाल्ल्या मनशांच्या कृत्यां प्रकार मेल्ल्यांची जट्टी जाली. कृत्यां प्रकार पुस्तकांत बरोवन गेल्या बरी आनी कोटी बरें कृत्यां बरोवन आसात. तुका मार्क्स दिता न्ही प्लस आनी मायनस आसा की ना रायट आनी क्रॉस आसता की ना पर रायटच आसता की पोर एकल्याक 5 मार्क्स दिल्यात की हुईज डॉक्टर म्हणल्यार सवाल लागताना बरी जाप घाल्या आनी कसली जाप घाल्या वता भुरग्यान डॉक्टर किल्स यू विथ पिल्स आनी बिल्स काले म्हणून बरयलें ताका आनी टिचरीन 100 येयल्या भुरग्याक 5 मार्क्स दिल्यात आनी डॉक्टराक काडून उडयलो लागाडीत काडला. तली टेस्ट जावची ना थंय देखून थंय पास जाल्यार हांगात आमी बरें आदारीत जाय. मुखार वास. दर्यान आपणा सवय असलेल्या मेल्ल्यांक सोंड दिली. उपरांत मोरनान आनी पातळान आपणा सवय असलेल्या मेल्ल्यांकी सोंड दिली. कोणाकच सत्य दवरिना बाकी दवरिना बाबा सगळ्यांकी सोंड नेवंक आसा. सक्कळ जाती गातीची हांगा आतां क्रिस्तांवांक मात्र म्हण चिंता ना. जट्टी घाली क्रिस्तांवांची कातोलिकांची प्रोटेस्टंटांची आनी पेंतेकोस्तांची बिलिवरांची मात चिंता नाकात. हें पळय बिलिवर आनी पळय हांगाच पळय मागीर रिलिवर पळय सगळे रिलिवर सगळ्यांकी ताजे उबे ताजे मुखार उबो रावंक आसा. सगळ्यांची जट्टी जातली. कोण पळय हांगा टेररिस्ट आसा तांची जट्टी जातली. हांगा कितले अन्नाडे आसात पळय दुबळ्या धाकट्यांक मस्तून चल्ल्या तांची जट्टी जातली. कोणाक आसना हांगा देखून घेता आमच्या हांगा साजा आसल्यांक थंय माजा पूण हांगा माजा आसल्यांक थंयसर साजा राखोन आसा. देखून आमकां हांगा माजा नाका. कित्याक हांगा माजा मारल्या मागीर ग्रेस्त मनीस खंय गेलो दुबळो लाजार खंय गेलो तितलें चिंतल्यार पुरो. देवाचें उतर तितके उडासा काडल्या पुरो. दुबळो लाजार हांगा कश्टालो जाल्यार वचून बसलो आब्रामाच्या गोपांत. ग्रेस्त मनीस हांगा बरो करून खावन पिवन माजा मात जेलो वचून पडलो थंय पाताळांत. देखून सगळ्यांकी मेल्ल्या सगळ्यांकी थंय हाका जट्टेक कितें केलें उबी केली. हर एकल्याची ताच्या कृत्यां प्रकार जट्टी जाली. तेद्वा मोरनाक आनी पाताळाक काण उज्याच्या सरोवरांत उडयली. सगळ्यांची जट्टी जाता. बऱ्यांक खंय वचोंक आसा आयकोया आमी मातेवाच्या वांजेलान तेदा जट्टी कशी जाता म्हणलें मातेवाच्या वांजेलान जेजून सांगलां. मातेवाच्या वांजेला वचून 25 आनी 30 जावन 30 आनी 6 पर्यंत पयलें आयका मागीर 41 to 46 मागीर आयकोया. मॅथ्यू 25 वर्स 30 to 36. मनशापूत सगळ्या देवदूतां सांगाता आपले महिमेन येतस आपले वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो. आतां जट्टी करून कोण येतालो जट्टी करून कोण येतालो ते मागीर फाटीं मातेवास जुवांस वांजेला वचून 5:22 जट्टी करून कोणाक दिलां बापान ऐका. ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जट्टी बाप तुजी म्हजी आमची जट्टी करिना. जट्टी करचे सगळे हक्क जट्टी करचे सगळे हक्क ताणें पुताक सोन दिला. कोणाक सोन दिला तरी आतां हांगा कितें बरलां जट्टी करचे सगळे हक्क ताणें पुताक सोन दिला. देखून आतां मास आपले वैभवाच्या मनशापूत सगळ्या देवदूतां सांगाता. मनशापूत कोण जेजू आपल्या वैभवा सांगाता. आपले महिमेन येतस आपले वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो. आपल्या सिंहासनार बसतलो आनी समेस्त परजा ताचे समोर जमो जातल्यो. आनी गवळी बकऱ्यां तावन वेगळी करता तशें समेस्त मनशां समेस्त परजा म्हण बरयलां थंय. देखून आमकां देवाचें उतर वाचतना आमकां तें हर एक परजा हर एकल्याक ताज्या मुखार थंयसर हजर करतले. आज आमी जातकात म्हणून कातोलीक म्हणून प्रोटेस्टंट म्हणून आनी काल न्यू लायफ असो म्हणून बिलिवर म्हणून पेंतेकोस्त म्हणून आमी हांगा पळय कितले पंगड करून आमी चिंतलां आमी सिदा वयर येता म्हणून. सो मेस्त परजांक कोणाकच सोडी नासतना तूं खंयच्या साहेबांत आसाय खंयच्या सेवाका काल तूं आसाय कोणाचें तूं आयकता तें गरजेचें न्ही. आतां आयका तुवें आनी हांवें आका मानवाची जिणी जियेल्या अंगी म्हणल्यार गरजेचें. कोणाक जट्टी करतल्या जेजूक ऐका. बकऱ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो. उपरांत उजव्याक आसलेल्यांक राय म्हणटलो
येया तुम्ही उजव्यांक आसल्ल्यांक आपयता. येयात येयात तुमी विसरून काडल्यान भोगा तुमी संतोष म्हज्या. तयार केला तुमकां वर्त्या संतोष अधीन दिला तुमच्या आवडताच्या. येयात येयात तुमी विसरून काडल्यान भोगा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्या. तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या आवडताच्या. मग आपल्या उजव्याक आसला तो म्हणटालो येया तुम्ही येयात तुम्ही. आशीर्वाद घेतिल्ल्यान हा देवाचो आशीर्वाद घेतलेल्यान संवसाराच्या आरंभातावन तुमकां म्हूण तयार करून दवरला ते राज तुमचे दायज करून सर्ग तयार केला देवाच्या भुरग्यांक. हें कोण तयार केला देवसाच्या पिळगेक. संवसाराच्या आरंभातावन तयार करून दवरला. कित्याक हांव बुकेल्लो आतां ऐका हें गरजेचें. हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक तुमी दिलें. म्हाका खावंक दिलें. हांव तानेल्लो हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक तुमी दिलें. म्हाका पिवंक दिलें. हांव परको हांव आसलो परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो. आसरो दिलो. हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोंक उडास दिलें. जर हांव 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 म्हणटा कोण? जेसू म्हणटा हांव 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 हांव. हांव पिडेंत आसलो हांव पिड्यांत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन जतन केली. बंदेत आसलो बंदत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक म्हजी आयल्या. भेट केली. तवळ ते बागेवन ताका जाप दिवन म्हणटले केदाळा सोमिया पळय गे ते म्हणटाले सोम्या तुका केदाळ आमी केला बरें पोवन. आमी तुका बुकेल्लो देखल्लो आनी तुका आमी खावंक दिल्लें. केदाळा तुका तानेल्लो पळयल्लो आनी तुका आमी पिवंक तुका दिल्लें. केदाळ आमी पिवंक दिलां. केदाळ तुका आमी खावंक दिलां. केदाळ तुका आमी भेट केल्या. केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसलो देखल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोंक दिल्लें. आतां जेजू सांगता ऐका. केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेत आसलो देखल्लो. कितले अवकाश आसात पळय थंय. भुकेल्ल्यांक खावंक तानेल्ल्यांक पिवंक विणग्यांक पांगरोवंक आदार नातले आदार दिवंक गरदार नातलेल्यांक बिडार दिवंक. हें सकट केदाळ आमी तुका केल्लो. हें जेजू म्हणालो. तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो सतत हांव तुमकां हांव तुमकां सांगता सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान म्हज्या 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 अती ल्हान भावांक भयणींक. हें गरजेचें. म्हज्या ल्हान भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. म्हज्या ल्हान भयण्यांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. न्ही आमच्या भावांक आमच्या भयणींक आमच्या कुटुंबाच्यांक आमच्या सैऱ्यांक न्ही आमच्या म्हज्या ल्हान भावांक जेजूक वळखून जेजूक सत मानून जेजूच्या एकवटांत आसून जियेतल्यांक बरें आदारून जियेतल्यांक. सैतानाच्या पिळगे तुमी बरें केल्ल्या वेळार जेजूक बरें केल्ल्या बरें जायना भियेनाकात. सैतानाच्या पिळगेक तुमी बरें करूंक गेल्यार तें जेजूक बरें केल्ल्या बरें जायना. देखून एक आत्म बचाव करच्या खातीर एका दुबळ्या धाकट्याक पिडेस्ताक एका खंय बेजारांत आसलेल्याक निराशल्ल्याक कितले नात जेजूच्या एकवटांत आसून निराश जाल्लीं कितलीं नात बेजारांत आसलीं कितलीं नात एकसूरपणांत आसलीं कितलीं नात. म्हज्या ल्हान भावांक कितें तुमी केलें ते म्हाकाच तुमी केलें. आतां म्हजे ल्हान भाव कोण तें देवाचें उतरां म्हाका ना जाल्यार आमकां थोड्यांक इल्लें कन्फ्यूज जाता. म्हजो आवय कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण कोण जेजून सांगलां गी ना सांगलां गी सांगना तर ऐकय आमी वाचता मार्काच्या वांजेलांत आनी हांव स्वर 3 आनी वळ 35 मार्क चॅप्टर 3 वर्स 35 मार्क 3:35. सो कोण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता तसो म्हजो भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. म्हजो भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाची खुशी करतल्या देवाच्या भुरग्यांक. आनी देवाची भुरगीं कोण देवाची भुरगीं कोण जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12. देवाची भुरगीं कोण जॉन सुवांजेला वसवे 1:12. पूण आपणाक स्वीकार केल्या सोमेस्ता ताका स्वीकार केल्लीं देवाची भुरगीं. कोणाक स्वीकार केल्लीं देवाची भुरगीं जेजू स्वीकार केल्लीं देवाची भुरगीं. देवसारा स्वीकार केल्ली सैताना स्वीकार केल्ली त्या महास्वरूपाक स्वीकार केल्ली. तुमी सांगा हांव सांगा. देखून जेजू म्हणा देवसाची पिळगी तुमी परिजवांक जेजून म्हणा देवसाची पिळगी तुमी तुमच्या बापाच्या अपेक्षे प्रमाणे जियोंक तुमकां खुशी सुरवेतान तो एक कुणीकार ताजें सत म्हणलें ना
तो फोट उलयता ना सैंबा प्रकार उलयता तो फोटींचो बाप पळय फोटकिरो कोण देवाची भुरगीं आतां ऐका पूण आपणाक स्वीकार केल्या ताका स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतेल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. कित्याक जेजून सांगला ताका स्वीकार केल्ल्या आज बाबन ताका स्वीकार केल्ल्या थंय आमी कितलें बरेंपण आदारून आनी कितें तांचो बावार्थ चडयता वाडयता आनी कितें तांकां आनी देवाचो आदार जोड दिता आनी कितें तांकां देवाची कृपा तांकां आमच्या बऱ्यापणा वरवीं आमी तांकां लाभाशी करता. खरी सभा म्हळ्यार ती भाव भयणी न्हू बावार्थांचो मेळ कसो सांगाता मेळटलो. आपोस्ताची कृत्या वचो 2:40 Acts chapter 2:42 सोमेस्त दमदूतांची शिकवण ऐकून शिकवण आयकोवच्यान ते बेश्टेच आमी क्रिस्तांव म्हळ्यार पावना शिकवण आयकोवंक मागीर तुमकां आयकोवंक मेळटलें हाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू सगळो दिसभर शिकयतालो रातभर मागण्यांत आसतलो देखून तुजो संवसाराक तो वसनातलो आशेनातलो मागीर तुमकां आयकोवंक मेळटलें. भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेले जातले एक हें बावार्थांचो मेळ अशें करतालो शिकवण आयकतालो वाचती भावपणाच्या एकतारांत एकवटांत आसलो उंडो मोडच्यान मात्र उंडो मोडटाना जेजून केलो त्याग साक्रिफीस परत उगडासा काडटालो आनी मागणे करच्यान मात्र सांगाता मेळोन मागणे करतालो वांटेली जावच्या तशें ते वांटेले जातले मात्र न्ही आमी वचता 4:30 Acts chapter 4:32 बावार्थ्यांचो मेळ कितें करतालो एक काळजाचो आनी एक मोनाचो जाल्लो एका मोनाचो जावन आसलो तांचे मदें कोणच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो संवसाराची खंयची नातलो आपणाची म्हूण चिंतेनातलो आसलें सकड आमचे आपणाची म्हूण चिंतेनातलो बदला सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली आनी तांचो आस्पदीक विकून दुडू हाडून धर्मदूताच्या हातान घालतले आनी धर्मदूत गरजे प्रमाणे भावार्थ्यां सगळें वांटून दितले. कित्याक ते दाळा 7 जालां जाल्यार ते खंय पिलाता वांटून दिवंक गेल्ले की हेरोदाको दिवंक गेल्ले की ते जुदेवांक दिवंक गेल्ले की सांगा. कित्याक भावार्थ तुजो म्हजो आमचो गट जायचे आमचो एकवट थेर रावाजे मात्र न्ही सोम्याच्या एकवटांत रावन आमी आनी की आतां तुवें आदारलेलें बरें पण हेरांनी तें पळोवन हेरांनी आदारीत जाय त्या बऱ्यापणा वरवीं सगळ्यांक बरें जायचें. आजो देखून म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें आतां फाटी येवन वास मुखार उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडल्या पळय उजव्याक ताणें विंगड केला दाव्याक असल्यांक ते म्हणटा उजव्या म्हळ्यार बऱ्यांक उजव्याक न्ही वडो आयकला म्हण दिताना सांगताना ओपारींक कितें सांगलां बोकड्यांक आनी बोकड्यांक म्हणून आतां दादल्यांक आनी स्त्रियांक म्हणून चिंतिनाकात बोकड्यो पुराय दादले बोकड्यो पुराय स्त्रियो म्हणून हांगा काली ओपारीन सांगलां म्हळ्यार बोऱ्यांक आनी खोट्यांक ताणें विंगड केलां कशें पळय हाज्या पयल्यान तुमी ओपारींत आयकलां गोव आनी नलयो पळय मू नेर पळय की न्ही केदाळा लुवण्याच्या वेळार कितें जातलें नेर पयलें विंगड करतले आनी गोव पूण ताचो पोल ओपारे मुखांतर आमकां दाखोवन गोव मात्र तुप्यांनी बरोवन दवरताले पूण ताचो पोल उज्यांतलो आसतले तशेंच ताज्या पयलें नेर आसा जाल्यार ती पयलें खाण उज्यांतलो आसतलें देखून तूं नेर गी या तूं गोव गी म्हणल्यार तुका आसता मिसार आतां ये वास फाटीं मुखार वासा मते वास वंजल 41 to 46 वास आतां कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें ना हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें ना हांव परको आसुल्लो आनी तुमी म्हाका आसरो दिलो ना पिडेस्त आनी बंदेंत आसुल्लो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयले नात तवळ तेय ताचे लागीं विचारतले परतून ते विचारता खंय सोम्या खंय तुका आमी पळयल्लो तूं म्हूण कळयल्लो जाल्यार सगळे आमी दिते आहले केताळा सोम्या आमी तुका भुकेल्लो वा तानेल्लो दिकुल्लो परको वा पिडेस्त वा बंदेत आसुल्लो पळयल्लो आनी आमी तुजे कुमकेक येवंक ना आनी राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो जेजू जाप दिता कितें सतत सावन तुमकां सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या ती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना देखून कितें म्हणटा तांकां तो 41 आनी हे वेतले ससनाचे कॅस्तीक ते वेतले पूण भाग्यवंत वेतले ससनाच्या जिविताक
देखून झडती जाताना भाव भयणी येतले बरे आसले देवाक मानवाले वतले ससनाच्या जिविताक आनी खोटे आसले वतले ससनाच्या कॅस्तीक कॅस्त देखून तो हाज्या पयलीं सांगला न्ही सोम्याक वळखून ताका सत मानतल्यांक पेस्त सत मानिनातल्यांक कॅस्त मार्कस एवांजेला 16:15 आनी 16:1 मार्क चॅप्टर 16:15-16 उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रस्नांक सुवार्ता परगट करा जो कोण सत मानिना ताचेर कॅस्तीचें फर्माण देखून पडटा आज भाव भयणीनो बरे आदारीचे सुवार्थेची गरज आसा सुवार्थ नासतना आज तुका आनी म्हाका आमकां बरी वाट जेजून दाखोवन दिल्या सुवार्थे वरवीं न्ही कोणाच्या कावन्सिलिंगा वरवीं पोर एकल्याचे फोन आयला पोर एक फोन येवन म्हणटा रेतीर केदाळ वस्ते रेतीर हांवें सांगलें अशें अशें परवां 8 तारीख येता हांव आसा डिसेंबरच्या 8 तारीख येता 12 तारीख पर्यंत आसा मागीर ऑफीस नंबर दिलें ऑफीस नंबर दिले ऑफीस नंबरार फोन करून विचारतात खंय ताचे पयलीं म्हजे कडेन विचारलें ते डेलिव्हरन्स आसा हांवें सांगलें आसा इनर हिलिंग आसा मागीर मात्र रिकन्सिलेशन राज्य संधान आसा मात्र न्ही एनॉयंटींग आसा म्हण सांगलें ताचे उपरांत थंय ऑफिसाक फोन करून सर कुमसार आसा गी कावन्सिलींग आसा गी बा भयण आज लोक खंयच्याक बळ्यान गी आज बरें आदारूंक नाका आमकां काल एक थोड्यांचें कितें म्हणटा संवसारी रितीन आमी थोडे कायदे कानून पडल्यार आमी चिंता आमी सीदा सर्गाक वता म्हणून आज तुजे आनी म्हणजे आमचे बऱ्यो करण्यो पळोवन आमी वचता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वसोर 5 आनी 16 तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन म्हणटा देवाचें उतर एक मॅथ्यू चॅप्टर 5:16 तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं बऱ्यो करण्यो पळोवन सर्गींच्या बापाक महिमा एक दीस तुज्या आनी म्हणजे बऱ्यो करून हांवें सांगलां न्ही पूण शेतां गेल्यार आमकां पूण मेळना पूण बरें आदरल्या वेळार आमकां पूण मेळटा बरें आदरलेल्या वेळार थंय पुस्तकांत जाता तुवें एक बरी करणी केली थंय बरोवन घालें म्हज्या ल्हाना भावाक केलें तें बरोवन घालें तक्षणा देखून तुमकां पूण जोडूंक जाय पूण शेतांक वचनाका पूण जोडूंक जाय बरें आदारा आपच्यान पूण थंय जाता कशें मोवाच्या पळयन पळय मोवाचे मुसी लय आनी कितें करतात मागीर ती पळी भरुल्ल्या वेळार सांगा पळी येत मूंच आसता वय बेगिनी तशें न्हय देखून हरी एक बरी करणी आदारून थंयसर जिविताच्या पुस्तकांत आमचे थंय कितें म्हणटात डिस्टिंक्शन जावन काल एकलो म्हणटा म्हज्या पुताक डिस्टिंक्शन मेळ्ळो रँक मेळना खंय संवसारान डिस्टिंक्शन रँक न्ही तें डिस्टिंक्शन जायचें तेंचे रँक जायचे खंयचे लाजराक संवसारांत डिस्टिंक्शन मेळोंक ना मेळिल्लें स्वर्गार रँक मेळ्ळा ग्रेस्त मनशाक संवसारांत डिस्टिंक्शन मेळिल्लें पूण थंयसर देखूनच आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया कशी आमकां 17 दिता लुकाचो एवांजेल आनी आवस्वर 21 आनी वळ 29-38 मुसार आयकुया लूक चॅप्टर 21 वर्स 29-38 अंजुराच्या रुखातावन पाठ देखून इल्लो पाठ शिका म्हणून कितल्यो ओपाऱ्यो जेजून सांगल्यात मात न्ही अंजुराच्या रुखातावन एक पाठ शिका कसलो पाठ तो उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली अंजुराचो रूख वा हेर खंयचोय रूख पळया तांकां अंकऱ्यो फुटोवन पानां उसोवंक जाताना गीम लागीं पावलो गिमान तुमी पळयलाय अंकऱ्यो पुटाचे जाल्यार नवे फांटेचे जाल्यार कितें जायचे उरल्यो कोल्यो पयले जोडून वचायचे पळोव ना तुमी रुखां पळोव नाय पांट्यांक आशिल्ल्यो पुराय कोल्यो कितें वचायचे जोडून वचायचे पुराय देखून तुजें तें नवें जिवीत तुवें जोड जाल्यार तें पोरणें कितें आसा तुजें कितें आसा मेळ्ळें अशुद्धपण कोटेपण पातकाक जायचो सैंब ओडण्यो ताळण्यो आशा आनी ते पुराय त्यो तुजे तावन विंगड जायचे ताका मात नवे कोंबरे येतात नवे कितें म्हणटात अंकऱ्यो येतात नाजाल्यार अंकऱ्यो आयल्या शिवाय पळया तुमी खंयच्याय रुखाक येता फळां दिवचे जाल्यार ते पयलींचे पुराय वसाचे सुकोवन वचून मागीर नवे पांटे आयल्या वेळार नवीं पानां येवन ताका फुलां येवन त्या फुलांक मागीर पुराय फळां येतात अंजुराच्या रुखांत शिका म्हळ्यार तशें गीम लागीं पावलां तुमकां कळायचें त्या दाळा गीम लागीं पावलो म्हूण तुमी समजतात
तेच परी ह्यो सर्व संगती घडलेल्यो तुम्ही पळयतच देवाचे राज लागीं पावला म्हूण देखून ते समजा. देवाचे रास आपणावच्या खातीर कशी अंजुराच्या रुखाची सर फानां आली परत जोडून गेल्यात ताज्या उपरांत ती नवी अंकुरी आयल्यात पालवी आयल्या त्या प्रमाणे असली गणितां घडता आसतना तुजो अंत लागीं आयला म्हणचे तुजो अंत लागीं आयला म्हणटाना आमी फळ दिवचे तसले जायचे आतां हांव प्राय सरता सरतना तुजो अंत आयला म्हणून आतां बोंतोनी कितें बरें घडता वय मू आतां मारे कारपीड आयली केदाळा कोरोना वय मू कोणी आत्म्याची जतन केली की सगळ्यांनी तांची कूड वाचोवंक पळयली ह्या कोरोनांत कितलोसो लोक हजार लोक मेलो कोणाय कितें तरी आसलें की सगळ्यांनी मागणे रजार सोडले आनी सांडले आनी खाली कुडीची काले काणयो इंजेक्शन काणयो हें काणयो आज इंजेक्शन काण गेले तरणाटे हाजे प्रायर तरतात पूण इंजेक्शन काण घेनातले अजुनूय घट्ट निट्ट फिट्ट आसात कित्याक म्हळ्यार त्या इंजेक्शना वरवीं 1000 जाणांक कळीत ना 1000 जाणांनी सोदून काडला संतत वाडल्या कितले जाल्यात 140 करोड आतां जागो आसचो ना खावंक दिवंक वरवीं आसची ना मातनी तांकां सांबाळूंक जावचें ना देखून जाता तितले 1000 जाणांक येसयतना असो खेळ कळीत ना भाव म्हयने पूण देवाच्या भुरग्यांक देव जन्माय दिता आज जायत्यांक मारून उडयला देखून उडोवले हांवें ते दाखले दिले कित्याक ल्हानशा प्रायर तरणाट्या प्रायर ह्या दिसांनी अंतरतात युवक युवजनां कितले दाखले जाय तुमकां हार्ट अटॅक कॉमन जाला आनी कोणाक आयला म्हणलें कोणाक येता म्हणलें तें सोदून काडा देखून थोड्यांनी भियान अयो इंजेक्शन कोणी लावन बेगी मरता म्हणून आतां तांणी इंजेक्शन दिवन तुमकां बेगी मर अशें केलां आतां भियेनाकात तुमी इंजेक्शन काणी हें इंजेक्शन काणी घेया खंयचें देवाचें उता घट्ट धरा पोरणे आसलें परत सांडा नव्या जिविताक पाट कर ह्या संवसाराक पाट कर पयस कर देव सारा पयस लागीं स देवातय सळगींच्या बापातय लागीं स देवातय सळगींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर तशेंच कितें जातलें अंतकाळार खरें हांव तुमकां सांगता ह्यो सर्व संगती घडल्या शिवाय ही संतत बिलकुल अंतरची ना हें सकट घडोवंक आसा देखून ही आमकां कितें म्हणटा वॉर्निंग आतां जावनूच आसा न्ही गे हे पळय संगती घडटल्यो अंतकाळार हाज्या पयलीं आयकलें झुजां कडकायां मातणी भुंयकंपन्यो वारें वादळ आतां तमिळनाडांत एक येवंक आसा फाल्यां आपटात हांवें कालें तें पेंगलान कालिंग आसा वय त्या हातूंत येवच्या पयलींत वडोले एक व्हिडिओ धाडला बाबा एंड्रून पयलींत लारां येवन लारां सांगता तो रास मास्टली येवन ते फ्लोटींग ब्रिजार पडल्या रास आमी हांगा सांग नाजाल्यार बाटी ह्या गोनिकांनी वशेत आसले खंय मॅड्रासांत खंय उदका सांगता मास्टली रास पडल्या व्हिडिओ पळयला आनी दडबडटा मास्टली दडबडटा व्हडल्या लार येताले मागीर आमकां दडबडोंक आसा वय थंय तुफान येत जाल्यार त्या तुफान वाऱ्या सांगता सुनामी सांगता तूं काय वळोवन व्हेल्यार दडबडोंक आसा की ना आमी मास्टली धरून गेल्या हांगा मागीर सैतान आमकां धरता ताज्या वयल्यान देवदूतांनी तुका म्हाका आमकां उखलून व्हरीचे खंय देवदूतांनी व्हरचे खंय सैतान व्हरता खंय देखून ह्यो सगल्यो संगती घडटाना तुमकां समजायचे कितें समजायचे अंतरळ खरें हांव तुमकां सांगता ह्यो सर संगती घडल्या शिवाय ही संतत बिलकुल अंतरची ना सकट घडोवंक आसा देखून कुत्तपुटी पुरा संतत ना कोरोना आयल्या म्हणून सकट मेले की ना खाली सुचान मात जागृत काय मात कितें म्हणटात सत्राय मात हर एक पिडा मारेकार पिडा येता तुका म्हाका आमकां सत्राय दिवंक हर एक अवघड घडटा सत्राय दिवंक हर एक भुंयकंपनी येता सत्राय दिवंक आनी कितें झुजां या कडकाया उपजाता तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय दिवंक तुजे मुखार ही जायतीं गणितां आज हांवें दवरलीं ती तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय दिवंक खंयच्या कडेन कितें जातालें म्हण कोणूच नेना हे सत्राय अंतरळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची देखून ना हांवें सांगलें म्हण तुमी सत मानिना जाल्यार देवाची उतां सांगता जेजू सांगलें सत माना
म्हजी उतरां सरचिना जेंगी तें जेजू सांगलां तें खंडीत जावन जातलें. परच्या शिकवण्यात ऐकलां तुमी उगडामच्या बुकांत 10:1-7 कितें म्हणटा उगडामचो बूक रेव्हलेशन चॅप्टर 1:7 पळे तो येता कुपा येता खूप बराबर हर एकलो ताका पळयतलो एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्यांचे दोळे कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर नदर घालतले संवसारांतल्यो सगळ्यो परसा संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप ताचे खातीर विलाप करतल्यो खंडीत जावन घडतले. खंडीत जावन घडतलें. आमीन आमेन कही खंडीत जावन घडतलें म्हणा. भाव भयणीनो काल शर्मा म्हणून चिंतून जो एक शर्मा सांगून दी बूक दोनी म्हणून चिंतून हें खंडीत घडतलें. पण तुमी भावार्थांत आसा सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार धर नाहल्यार आमी भियेना. भिवची गरज ना वय मू. कीर्तन 40:6 वळी 1-3 ऐका दाळ बारांसो सरस्प तुजे सवय म्हजे सवय आसा आमी ताजे सवय आसा जाल्यार भिवची गरजच ना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका कीर्तन 40:6 वळी 1-3 देव आमचो आसरो देव तुजो आसरो करून तुवें घेतलाय तर कश्टाकांताच्या तुज्या कश्टा वेळार तुज्या आखांता वेळार आदार दिवंक सदांच तो सदांच तयार. तुज्या कश्टांत तुका आदार दिवंक सदांच तो तयार. देखून भुंय कांपत जाल्यार भुंय कापात जाल्यार दोंगर दर्याचे गुंडायेन या दोंगर हालोवन हालोवन दर्याच्या गुण्यान पडल्यार दर्याचे उदक या दर्याचे उदक गरजून फेणत गरजून फेनोन म्हळ्यार सुनामी आयल्यार आनी ताचे उसांबळायन या दर्याच्या उसांबळ्यान आतां म्हळ्यार सायक्लोन येता त्या उसांबळ्यान दोंगर तरतरतीत या जाल्यार दोंगराक आपटोन या घराक आपटोन बिल्डिंगाक आपटोन ती तरतरती जाल्यार आमी भिवची ना आमी भिवची ना. तळबारासो सर्वेस कित्याक दळबरांचो सरस्पर आमची सवय आसा आमचे सवय आसा जाकोबासो देव आमचे जाकोबासो देव आमचे कोठे आमचे बुरूस. पळया न्ही भावार्थ म्हळ्यार असो बाबा ना भिरांत ना खावचें ना कांत कोणाक संवसारी मनशाक मात सोम्या सोम्या तुमी घट्ट नीट फिट आसा जाल्यार कितेंय जाल्यार तुमकां भिरांत ना. केन्नाय तो दीस येवन दी केन्नाय ती घडी येवन दी आमी भिवची गरज ना. ती संतोशाची घडी आमी जायते सांगलां तुमच्या उगडासा काडटा आमी हर एक घडी पोंडाक लागीं न्ही सर्गाक लागीं. ह्या आमी संवसाराक पयस वता ना सर्गाक लागीं लागीं वता. वय नेमकें कशें दुबय वता तिकेट बूक केल्या गांवाक येवंक राखोन आसात कित्याक दाळोसो मेळटा बायलेक भुरग्यांक म्हणून. वय मू दीस वता ना तुजी दीश खंय आसा दुबयाचेर आसा की हांगा आसा पावंचार आसा गांवा पावंचार आसा. वय मू तशें केन्ना हांव वचून पावतलो देखून दावीद राय म्हणटा न्ही कितल्यांत पळय राय जावन दी रावले जाचे पयलें तुमकां सांगलां कीर्तन 27 वळ 13 हें खंडीत हांव जाणा म्हणटा तो. कितें ताचें जाणा ऐका Psalm 27:13 पूण हांव हें खरेंच जाणा हांव हें खरेंच जाणा जियेतल्यांच्या देशांत सर्वेस्प्रचे बरेपण हांव देखतलो. पळया न्ही राय संवसारांत जावन तो वटपण चिंतिना. जियेतल्यांच्या देशांत खंडीत जावन हांव सर्वेस्प्रचे बरेपण हांव देखतलो. कसो लेख बरोसो पळय कसो लेख म्हळ्यार भावार्थ पळया ताजो. शुअर जियेतल्यांच्या देशांत हांव आसतलो जियेतल्या सवय हांव आसतलो अब्रामा सवय इसाका सवय जाकोबा सवय आसतलो देवदूता सवय आसतलो आपोस्तलां सवय आसतलो. हाज्या पयलीं कोण सवयचे एकवटांत आसून हांगा आसले सभेंत आसलो तांचे सवय आसतलो. आमी केदाळ चिंतचें कोणी म्हणटलो तांकां हो मेळ्ळो तो मेळ्ळो. आतां आमच्या कुटुंबांतली कोणी म्हळ्यार लक्ष्मी बाबी ताजे सांगता माय ताजे सांगता आंटी अंकल पुराय भाव सगळ्यांची नांवां येतात उडासाक राखून रावल्यात ते शेकेंड करूंक उलाय काम म्हणूंक खंय तुमी घरा आयल्या मात उलाय काम म्हणटात तें काम काम उलाय असं असेल चिंता तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते जे भाव म्हण तर आमी ह्या संवसाराक आशेवन गी चिटकोवन गी नासोन वेच्या खंयच्याच आमी आशेवची ना. सदां काळ उरच्या बालच्या त्या जिविताक आमी आशेता. मुखार वास अंतरळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजी उतरां सरचिनात. जागृत आसूंक सत्राय इतलीच सत्राय जागृत रावंक सत्राय. परतून तुमकां मेळिल्लें तें जिवीत विबाड नाकात होगडाय नाकात. कृपेचें जिवीत शांती समाधानाचें जिवीत उजवाडाचें जिवीत सोम्याच्या एकवटांत रावन पवित्रपणान भगनपणान तुमी जोडलें तें जिवीत ह्या संवसाराक आशेवन ह्या कोणाच्या बुलोवणेक लागून तुमी होगडाय नाकात. तें सत्राय दिल्या होगड्यात हांव केदाळा ऐका मुखेली वळ तुमचेर सत्रायसो दोळो दवरा पेस्ता मारच्यांत. आतां न्हू पेस्ता उपजाली म्हणून सकट पेस्ताक सांतेक भोवंक वचनाकात. सगळीं फेस्तां स्टार्ट जाल्यांत आतां सगळ्यांची तयार आय
खुसवार करचो नवे नेसान आनी काय पुराय डेकोरेशन गोंया आतां पयलीं येताना पुराय मार्गाची देग सयत पुराय पेंट काडून दवरतात घरां पुराय पेंट काडून कोण सोंपतात तांची मुसुंडा मात मुस्कारां मात्र सोंडी पळोवंक नाका आज भावा भयणीन हें तुमकां सांगतना बेजार जाता देखून त्या एका हांवें सांगलें त्या विडियोंत तो ह्या जाक म्हणटा तुमी बेच्चा बरी दिसता देखून बरें करून दांतीक आसा बरें करून टंग क्लिनर करून तुमची जीब कुमगार दिताना तुमचे जिबेक कितलें दाट मांडला म्हणटा आत्म्याक दाट मांडिल्लें दिसनाका जिबेक लागलें दिसता तुजें पयलें पत्रा वचप 3 आनी वळ 3 कितें म्हणटा तुमची सबाय जायची कसली ऐका तुमची सबाय जायना तुमची सबाय जायना बायली विणलेल्या केसांची बंगार शिंगाराची आणि नेसलेल्या अंगवस्त्रांची बगार जाय जायती भितरल्या व्यक्तित्वाची तुमची सबाय जायची भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलोप शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या अविनाशी मोत्याची ही सबाय अविनाशी नासायना ती सबाय जायची तुझी आनी म्हजी आमची एकदां मोठं सांगलें न्ही गी दिल्लीत हांव आयिल्लें तें सोनिया म्हणलें 2 म्हयने काम केलां बेंगलोरांत आनी ब्युटी पार्लरांत केल्लें काम करनासलें दुसऱ्यांची सोपाय ताणें चडयली वाडयली बायली आपणाची कुद्दू होगडायली जुगात करून देखून आज भाव म्हयने कितले आमी फटवून पडल्या देखून हांगा देवाची वता सांगता पेस्ता मार्चांत आमाल पियोन्यांत आनी हे जिणयेच्या राटावळींनी पोर एकलो म्हाका सांगता पोर आमकां हांगा आसा बसोंत आसा तुमचे मदें बसोन आसा नांव काडिना ताजें हांगा येयलो तो नाल्ल काडूंक तेदा म्हणटा आमच्या पेस्ता दिसा घरा भेट दिवंक येयलो वाड्याक आनी ह्या जागेत म्हणटा म्हाका पळोवन पिये नाकात तुमकां कितें पियोंक आसा घट्ट पिये खंय अय सगळ्यांक सांगता खंय हांव आसा म्हणून दाखचे नाकात पेस्त न्ही तुमकां कितलो पियोंक आसा पिया पूण फोडा नाकात पियोंक खंय पावला संवसार भावा भयणीनो हांगा देवाचे अवतार म्हणटा पेस्ता मार्चांत आमाल पियोन्यांत आनी हे जिणयेच्या राटावळींनी ह्या जिणयेच्या राटावळींनी तुमची अंतस्करणां दाड्डी जाती तुमची अंतस्करणां दाड्डी जाता संवसारी मनशाची अंतस्करणां दाड्डी जाली आनी देखून कितेंय जाता वडिलांनी सांगलें आनी केलें तुमची अंतस्करणां दाड्डी जातीत आनी तो दीस चिंतिनातल्या वेळार पास पडले बरी तुमची जर तर तुमची मनां दाड्डी जाल्यात तुमचे आत्मे पुराय बड्ड जाल्यात तो दीस येत खंय आसाय तूं आनी आमी त्यो सत्राय ती तुका आनी म्हाका आमकां देखून हांगा आसले आमी कितें त्यो गम्मत मारतात आमकां ना ती गम्मत आमकां नाका ही गम्मत आमकां जाय पवित्रात्म्यान भरलेली शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळू कृपा आदार आशिर्वाद ओहो ही सदां काळ उरची बाळची तुज्या मुखा म्हळ्यार केदाळे तुका परजळ हाडचे तसली सबाय ही सोडा आनी पळया ती माजवाना ही ती पालवाना संवसारांची येतल्या सोमेस्त मनशांचेर तो दीस येतलो सगळ्यांचेर येतलो आतां कालुबुलू जाल्यात रोडने रुदान कोणाक विळाप कोणाक संवसारी मनशांक सोम्या सवेंची येतल्यांक आमकां रडने रुदान विळाप आसा शांतीन तो जियेलो शांतीन तो अंतरलो आनी शांती समाधानान तो जियोन आसा हांव केदाळे संतोष पावता मेल्ल्या विशयान म्हाका कंत ना हांव कंत करिना कित्याक ताचें सगळें संपलें पिडा आसा ताका दोस आसा कश्ट आसात दुस्मन आसात ताळण्यो आसात वो देव आसा ताका नाटताय सांगा राग मोसो रगेन ताका दोसताय पळया न्ही तशें म्हण तुमी वचून आतां जुगात करनाकात शांतीन जियेया समाधानान जियेया मोगान जियेया आनी निमाणें त्या घडी त्याच मोगांत रावा आनी उपरांत तसो मोग तिसो शांती तेंच समाधान तुमच्या सदां काळ आसतलें आंजा आसवे देवदूत आसवे तुका आंजा आसवे देवदूत आसवे गव्यो मिगी संतोषाचे आंजा आसवे देवदूत आसवे गव्यो मिगी उल्हास
तो दीस खंडीत समेस्त तांचेर येतलो असो देखून देखून घडची आसात त्या सर्व घडितांतले तुमी शाबितायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावंक तुमी योग्य जायशे कळनासतना मागणे करून कळनासतना मागणे करूंक जागृत रावा हां जेजू कितें करतलो आतां तुका आनी म्हाका आमकां ताणें सांगलें मात्र न्ही आतां एक देख दिता न्ही माने आयक दिसाचे देवाळान तो शिकोवन आसतलो सगळो दिसभर काल न्ही परत अशें आसतना पण एक उल्लेख केलो सक्कट सांगात आसतना कालच जेवणा वेळार सक्कट हांगा सांगाता काम करनासतना तुमी सक्कट आसतना न्ही संतोश न्ही गे आतां आमी सुमार कितले जाण आसा 7-8-9 जाण आसा हांगा सक्कट सांगाता म्हणून काम करतना न्ही हांसून कळोन उलोवन म्हळ्यार एकामेका सांगाता काम करनासतना संतोश सुद्दां न्ही गे म्हणून न्ही जाय की केदाळ तूं एकसोरो आसाय तुका वडण्यो चड तूं एकलोच आसाय एकसोरो आसाय तुका वडण्यो चड त्या दाळा तूं सांगा सोदताय सोऱ्यासो सांगा सोदताय मोबायलाचो सांगा सोदताय आनी कोणच्या सिरियसो सांगा सोदताय नांतर वायट आसूं देखून तो हांगा सगळो दिसभर जेजू कितें करनासलो दिसाचे तो देवाळान शिकोवन आसलो तूं दिसभर तुमी शिकोवन आसा जाल्यार खंयच्यो वडण्यो येतात तुका खंयच्यो ताळण्यो येतात पूण सांज जाता शारा भायर वचून रात सगळी ओलिवे दोंगरार करसीतलो रातीन तो मागण्यार आसतलो दिसाक तो ताजी हें शिकोवन दिवन आसतलो म्हळ्यार काम करनासतलो देवाचें काम करनासतलो रातीन तो मागण्यार आसतलो पळय दिसभर स्वार्थ परगट करनासतलो आनी रातभर बापा आसोवें ताजो एकवट जोडून मागण्यार तो आसतलो देखून सैतानान ताका कांय करूंक जालें गी म्हाका नमस्कार करचें जालें सकट तुजें जातालें नमस्कार केलो गी बदला जेजून कितें म्हळें माते वांजेला वसवर 4 आनी वळू 10 वास मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 10 तेदवा जेजून म्हळें चल निखाळ हांगासो सैताना पवित्र पुस्तकी कशें बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर म्हणून ताका बेश्टायतना कित्याक 11 वळू तितल्यार देवसार ताका सोंड देवसार फळटा धांवता आनी तो वेतस आनी तो फळतस धांवतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले एका तळणेचेर तूं जैत व्हरताना तुज्या मुखार तुज्या भोंवतणी तुज्या सवेन देवदूत येतात आनी तुका आदार दितात स्तुती करूंक मात्र न्ही तूं एक बरी करणी करूंक ते तुका सांगात दितात देखून भाव भयणीनो सत्रय खरा फेस्तां नाकात आमाल पिवण्या नाका ह्या संवसारी रितीन जिवंक कुशवर नाकात बदलाक सोम्याच्या एकवटान रावन ताजें उतार स्विकार करून ताका कितें मानता तेंच करूंक देवाचो आदार आशिर्वाद तुका म्हाका आमकां देव दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. ताही काणी पापा ओंड्या वैनाची भक्ती समर्पिताही काणी मोगाची काणी का संगी भेटे तांची आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणी की आमची मोगा सोरूपा जावं तुका भेटोवची सर्गेच्या देण्यारी भरजिणी आमची कृपा दी जियोच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काळिगी आमची मोगा सोरूपा जावं तुका भेटोवची सर्गेच्या भरजिणी आमची कृपा दी जियोच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावून तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पोचबच्या दावाक सर्वीस पळोवन मानून घे. सर्गींच्या मोगळा बापा सस्तनाच्या जिविताचो बरवसो दवरून तुज्या पदाच्या गोस्ताक आमचो समी म्हूण स्विकार करून ताजो पाटलाव करूंक आनी ताणें दाखयली वाट चलोवंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परा
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण सस्नाच्या देवा सर्व काळीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो सुतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण ताणें उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वतो सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. पूर्ण सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. पूर्ण सर्गे तुका जय जय. पूर्ण सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितानी म्हणून घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सोसणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षाचें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो घट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यानी पोलो. बापा जेजूच्या मरणासून ताच्या पुनः जिवंतपणासून मी भक्तीपण उडास करता. जिवीत सोडून सोडवची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगसवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्रे तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुजे भितर जेजू क्रिस्ताचो मी सोडवून दामळ खाल्ल्या बावटतां स्वयं सोय बावट गट करतीर कर. त्या सेकवाटांत आमी जे शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर. पुनः जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तां तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरे देवाची मे सांगाती बगेन दमदूतान सर्व काळीन तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर सोसण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी माय मंगावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बापा सर्वंदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडून द्यायची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें ते प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका. पूण वायटांतली तूं आमकां निवा. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली आनवारांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्मांच्या हातांतली नातार मरणांतली सताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतली मारे कारके सेपिडेशिड्यांतली सर तिच्या अपयांतली सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकोलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या आसा. सो मी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती देने कोडान सांबाळ. तुजे त्या राज वर्स लयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमच्या समें आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां.
देवाचे शिळे सुंसरचे पाप कटतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे सुंसरचे पाप कटतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे सुंसरचे पाप कटतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कोणान रगत आमी सांग वता ती आमच्या जटतेने कॅस साडीन जावं पूण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडींग भलायकेन वखत तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सरूंचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमच्या भितर म्हाका पावना पूण तुज्या कासून म्हाका क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससल्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. Gesù muso moga susuryo Gesù muso shanti sudaryo Gesù muso moga susuryo Gesù muso shanti sudaryo ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेलचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच मुसो पक्केणेसो सदांच म्हजो पाखेणेसो जेजू तुजी देवाची शेळी जेजू म्हजी देसाची सावळी जेजू मुसो देवाची शेळी जेजू म्हजी देसाची सावळी ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पाखेणेसो सदांच मुसो पक्केणेसो जेजू मुसो जिणेचो उस्वास जेजू मुसो कुडींतलो उस्वास जेजू म्हजो जिणेचो जेजू म्हजो कुडींतलो उस्वास ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेलचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच मुसो पक्केणेसो सदांच म्हजो पाखेणेसो सदांच मुसो पक्केणेसो सदांच मुसो पक्केणेसो. प्रार्थूया. बापा तुझी खरी वळख तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत देऊन आसर्गींच्या राजाचे गोट मिस सतान तुवें आमकां तुज्या उतरा मुखांत कळीत केलाय देखून त्या उतरावरील तूं आमकां भाग्यवंत कर नितळ कर पवित्रपणान जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. सोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार